गाव्यामी सर्व लोकांनो उडविताची नावाड्या अमिलाना वोडानो तुतुरी वाजोया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आमी सगळ्यांनो हालेलुया गाव्या आमी सर्व लोकांनो उडविताची नावाड्या अमिलाना वोडानो तुतुरी वाजोया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गाव्या आमी सगळ्यांनो हालेलुया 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 हरियो पेटो नरकादिया सज्जनांगानो हातो बारो लो बारा सजाकी जानो ओढा मोगा लागी सरा दुबळ्या रक्त्यानो संतोष पावन वगळा दिया सर्वगण्यानो हरियो पेटो नरकादिया सज्जनांगानो हातो बारो लो बारा सजाकी जानो ओढा मोगा लागी सरा दुबळ्या रक्त्यानो संतोष पावन वगळा दिया सर्वगण्यानो Alleluia, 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 Alleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावना आणि बहिण्यानो सरकार परिस्थिती बदलत आगी सरकार परिसर बदलत आगी ना मग खंडित बदल ना जसो आदमी तसो आता सदां सर्वदा तसो मग तर जेजू सवे आमचो संतोष आमचो एकवट आमचो मोग आमची शांती समाधान कित्याक बदलता हें आज आमी हर एकल्यानी विचारूंक जाय जेजू तें तुका खरेंच जिवीत मेळ्ळां तर शांती मेळ्ळ्या तर समाधान मेळ्ळां तर संतोष मेळ्ळा तर कित्याक आमची जिणी या आमचे कितें म्हणटात स्वभाव व्यक्तित्व बदलता म्हळ्यार अर्थ आमी आनी सोम्याच्या एकवटांत ना म्हणटात न्ही वारें आयिल्ल्या कुशीक हां सत्रीत धाडटात म्हणून अशें जावंक नजो देखून आमकां समी व्हरून पळय आमी जेवच्या एकवटांत कितले आसा जेवच्या मोगांत आमी कितले आसा आमच्या भोंवतणी कितेंय परिसर परिस्थिती बदलून दी पण हांव आनी तूं जेजू तें आसा वयतर आमची परिस्थिती या आमचो परिसर आमकां तसो आसूंक जाय आनी ह्या परिसरांत ह्या परिस्थितींत आसूंक आमी सुकल्यांत जेजू लागचें बॉक्सांनी मागया आनी हाका साक्ष जावनची आमी सुकल्यांत एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं बदकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरांत देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पददा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससणुच्या जिविता पावो सुमिया काकळूत सुम्या Presa kaplota, presa kaplota, Sumia kaplota.
Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Jesus Christa. Taka Mahima Sasna cha Sasna. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Mahima Deva, Mahima Deva, Mahima Povitratmya. Taka Mahima Sasna cha Sasna. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा तुझ्या पुता जेजू ते सर्गीच्या राजाचे सर गोट सता मिस्तेर तुवें आमकां उगडापे केल्याय मात्र न्ही तुज्या सचिवांची वाटी तुवें आमकां उक्ती केल्या आसता ह्या फुडां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सगळ्या काळजान मनान सक्तीनात्म्यान मोग करूंक आनी ताज्या उजवाडान चलोंक आनी कितें तुका मन वाता तें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. इजाइया 20:9, 17-20:4. Isaiah chapter 29, 17-24. तारानाचो बरवसो. थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबनॉन एक पिकाळ मळो जातले आनी पिकाळ मळो एका राना भाशेन दिसतले. त्या दिसा बरी आसात ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली आनी अंधकार आनी काळोख पयस सरून कुरड्याचे दोळे पळोवंक शकतले. ल्हानविकांक सोरेस्परांतय परतून संतोष मेळटलो आनी दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवातय उल्हासतली. कित्याक जुलमदार नाश जातले आनी निंदक नापेस जातले. वायट करूंक सोदतल्यांचो नाश जातलो. जी आपल्या उतरांनी पेल्यांक गुन्यांवकार करतात, जी शाराच्या दरवट्या लागीं बसतल्या मुनसिबीदारांक पास मानतात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात, तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो. देखून सर्वेस्पर जॅकोबाच्या घराण्याचो देव अब्रामाचो सोडवणदार अशें म्हणटा, जॅकोबाक आनीक लज भोगची ना, ताचें तोंड धवें जावचें ना. कित्याक म्हज्या हातांनी ताचें मोदें केलां तें ताचीं भुरगीं देखतलीं तेदना तीं जॅकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हूण वळखून घेतलीं आनी इस्रायलाच्या देवाच्या भिरांतीन चलतलीं. तेदना वंकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुडगुडतल्यांक शिकोवन मेळटली. देवाचें उतर हें. देवाचें उडपकार. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझे सर्वात्मा भक्ति नियाता, तुझे नियमा पूर्वे न पाता, तुझे सर्वोपादे औते पात्यता सोम्याचा सोमो करता.
हालेलुया सर्वेश्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेश्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेश्वरा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समाथवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मतवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 वळो 27 तावन 31 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 9 verses 27 to 31 जेजू दो कुरड्यांक दिश्ट दिता जेजू थंयसो भायर सरून फुडें वेताना दो कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकळूत कर म्हणून बोब मारीत आयले तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले तो जेजून तांचे लागीं विचारलें हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात तांणी जाप दिली वय सायबा तो जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हळें तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले पूण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन म्हळें सत्राय हें कोणाकच कळयनाय पूण ते गेल्ले सगळ्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागले देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात जेजून कुरड्यांक विचारलें तेंचो सवाल आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां विचारता हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत म्हणटात देखून आज देवाचें उतर आयकून आमचो भावार्थ कोणाचेर आसूंक जाय म्हणलें सारकें समजून घेवया भावा भयणी येदोळ पर्यंत जावं पुरो आमी आमचो भावार्थ सेवाकांचेर दवरला कोण देवाचें उतर दिवंक येयला ताचेर दवरला आनी कोणे कोणाचे हें देवाचें उतर आयकून तांचेर दवरला देखून आमी अशेंच उरल्या म्हणजे जेन्ना तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसा जें कितें कुरड्यांक मेळ्ळें तेंचो तुकाय राखोन आसा कालच हो एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो एकलो आपल्या मोलादीक मर्सिडीज कारार वेता आनी वेता वेताना सडन ताणें ब्रेक घाल्ल्या वेळार फाटल्यान येवन ताका ऑर्डिनरी कार असो आपटिता मर्सिडीज कार करोडांचें कार नापटिलां कोणें ऑर्डिनरी कारान ते कशे फाटल्यान लागले देखून मर्सिडीज कार असो ड्रायव्हर देंवलो सकला आनी हाका कारांतून भायर ओडून ताका गाळी हेटूंक लागलो आनी अशी गाळी हेटून तो परतून फाटीं कारांत बसून कार काडटा म्हणटाना गाळी आयकल्लो केल्लो आनी जावं पुरो एक मारी केल्लो हे ऑर्डिनरी कार असो कितें करता कार फाटीं काडटा आनी जोरान स्पिडार आनी परतून मारता फाटल्यान येवन मारता फाटल्यान येवन मारतना परतून वो दार उक्तें दवरून हाका जोर करूंक येता त्या दाळा वो ऑर्डिनरी कार असो परतून फाटीं वेता सायडीक वेता मुखार वचून हाका आनी दाराक चीड दिता या थंय ताका येवन मारता तें पावनांतल्याक परतून गेलो मुखार ऑर्डिनरी कार असो आनी आयलो हाज्या मर्सिडीज काराच्या सोंडयेक ताणें आपटिलें अशें आपटून आपटून 1 पोटी 2 पोटी 3 पोटी न्ही सुमार 10 पोटी खंयच्या सायडीन वरयत खंयसर पिटो करियत कशें म्हळ्यार JCB एक कार पिटो पिटो करता तशें हाजे ऑर्डिनरी कार हे मर्सिडीज कार पिटो पिटो करून घालता आनी घेता खंय गेले हाजी मर्सिडीज कार खंय गेली हाजी ग्रेस्काय खंय गेले हाजी आस्त बदीक आसलें होगडयलें आसलें ल्हानशा मनशाक वचून जोर करूंक ह्या ल्हानशा मनशाक कितें गाळी हेटूंक ह्या ल्हानशा मनशाचें कितें इल्ली जाल्ली सूक बक्षी नासतना रावल्ल्या वरवीं
ल्हानशे घडी तातूंत जायतें शिकोवंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां. फाटल्या 31 वर्सां जावन तुमी आमी तुमचे देवाचें उतर आयकतात वय मू भावांचें आयकतात वय न्ही. आनी साबार जाणें म्हाका येवन सांगिल्लें आसा फादर तुमचे विशयान तो अशें उलयता ती तशें उलयता. हांव वचून विचारून अशें उलयलां हांव विचारूंक वचून. पूण फाटल्या 6 म्हयन्यांतन विनवणेच्या मागणें सुरू जाल्ल्या घडयेतावन जेन्ना आमी थंयसर अर्गां दिता काकळूत मागता बसोनी उडास करता आनी एकामेका खातीर मागता आनी आराधन करता. काकळूत मागतना हांव कितल्या जाणांनी उक्त्यान सांगलां हांवें म्हज्या आत्मीक बापाय विशयांत कितें कितें उलोवन हांवें सूख केल्या. म्हज्या मुखार कितल्या जाणांनी ताची सूख वळखल्या. म्हाका दूख भोगता संतोश भोगता. हाजे पयलीं हेपटी तुमकां हांवें सांगिल्लें रातीन 10 वरां कोणाचें फोन म्हणून काडले हांवें. कारकोळतावन एक भयण म्हाका फोन करून रडोन सांगता कित्याक रडटाय म्हणून. न्ही फादर तुमच्या विशयान कितें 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 सांगून कितें सांगलें म्हाका खबर आसा. तुमच्या विशयांत वायट उलोवन खबऱ्यो करन कितें कितें तुमच्या विशयांत नाका जाल्यार सांगून हांवें पातां केलां फादर म्हाका बक्षया फादर. तुवें केलां आनी म्हाका खबर ना ताका खबर आसा ताजे कडेन बक्षांनी माग येदोळे म्हाका खबर ना देखून म्हाका तुजे विरोध कांय ना. आतां तुवें सांगलें देखून ह्या फुडें कांय ना म्हळें. साबारांक पळोवन साबारांचें आयकून आमी आमचें समाधान वगडयता. बाबा जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें दिर्वी जिवीत ताका मोल बांदूंक जाता सांगा. कोणा कोणाचें आयकून आमी तें होगडायल्यार परत तें जोडूंक जाता. आज हें गरजेचें. सगळो संवसार म्हजे विरोध उपराटल्यार हांवें सोडलें समाधान हांव होगडायना. कित्याक हांवें कोणाक घट्ट धरला. हांवें तुमकां उक्त्यान सांगलां न्ही धर्माक न्ही जातीक न्ही भाशेक न्ही खंयच्या वडिलाक न्ही खंयच्या संस्थाक न्ही खंयच्या सभेकी बी नाकात न्ही खंयच्या सेवकाकी. वडली भावान कांडिल्लें तें उतार जोन वांजेलांत वचर 14 आनी वळ 5 सॉरी जोन वांजेला वचर 15 आनी वळ 4 जॉन 15:4 तुम्ही मुझे ते एकवटान रावा म्हज्या एकवटांत रावा म्हणटा जेजू. आनी तेतना हांव तुमचे ते एकवटान हांव रावतलो तुमच्या एकवटांत रावतलो. आनी जशें एक फांटो वाली ते एक जावन रावल्या एका फांट्यान वाली सवय एकवटांत रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच मुझे ते एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकना. पळय न्ही ताचे सवय रावल्यार मात्र आमी फळ दिता भाव भयण. आज तुमी इतली जाणां सेवेंत आसात ताका कारण तुमी जेजूच्या एकवटांत आसात देखून तुमी ह्या सेवेंत आसात. हांव तुमकां सांगता न्ही तुमी साबेंत आसात देखून तुमी साबेंत आसात देखून तुमी सेवेंत नात. तुमी सेवाका सवय आसात देखून तुमी सेवेंत नात. आतां तें येवन भावान म्हाका एक आनीक बरी खबर दिली फादर परवा आमी आयतार येतना हांगा विनून येवची आनी 5 जाणां भयणी म्हजे सांगात येतात हांगा परवा सेवेक म्हणून. कित्याक ह्या शिकोवणे वरवीं ह्या रितीरे वरवीं ह्या विनवणेच्या मागण्या वरवीं आज ती कोणाक वळखल्यात कोणाच्या एकवटांत आसात. कित्याक ती उर्बा उमेद तांचे ती उपजाल्या कोणा खातीर हें गरजेचें. वो त्याग कोणा खातीर. आतां जावं पुरो काली कुशी वेली दोगांनी बस स्टँडीन आनी ताच्या दुवेन दिव्यान आयताराची ती दोगां येवन मागणी करतात म्हणून जावं पुरो तांणी दोगांनी. पूण फाटल्या 3 हप्त्यांनी तुमी जाणात गी पयल्या दिसा आमी 6 जाणां आसले रे दुसऱ्या दिसा आमी 9 जाणां आनी परच्या हप्त्यांत आनी कितली 7-8 जाणां आमी. कोणाक स्वताय ना पूण कित्याक हो त्याग वय घरा आसा आमी. वडली भावान बरो कन्न एक दाखलो दिलो हांगा आयल्या वेळार आमकां मेळचो संतोश आनी त्याच वेळार जर तर आमी आनी खंय गेल्या संवसाराच्या कार्यांक आमी होगडावचो संतोश. देखून जेच्या पांयां ताळ करचो वेळ आसा न्ही गे भाव भयणीनो. देखून आमकां सकाळीं तो सांजचो वेळ गेल्लोच कळना. ह्या जाग्यान तुमी वचून बसा जांबोय काडटात हांगा कोणी जांबोय काडलें पळोवन खंय जावं पुरो आदल्या राती खंय कितें कामार सोंगे न्हीद पडनासतना काले जावं पुरो इल्ली भलायकी बिगडल्या देखून खंय अप्रूप कोणें जांबोय काडलें हांवें पळयलें ना जाल्यार उरल्या सभेंत वचून तुमी बसा. ना तुमी युट्यूबारत सेवाक हांगा देवाचें उतर दितना तेंच्या लोकांक पळया बसयल्ली स्टायल पळया रीत पळया आनी जांबोय काडचे पळया.
कितें हिंगे म्हळ्यार आतां तुजे मोगाचे इश्टा सांगता इश्टीन सांगता कोण आसा तुका जड मोग आसा थंय सांगता बसल्या वेळार तुका उपगोन आसा जांबा येता पुरासान आसा न्हीद आसा वेल गेल्लोच हांवें तुमकां सांगलें न्ही गी वाट्यान येता येताना दोगां इश्टीन सांगता मेळ्ळी एकली भितर आसली दारा भितर आनी एकली भायर आसली माथ्यार वजेन दवर ये भितर इल्लो वेळ बसून उलया ना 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 म्हाका घरा वचून रांदूंक आसा म्हाका हें करूंक आसा तें करूंक आसा म्हणून उबें रावन तूं उलयली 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 कितलीं वरां उलयली जाणा 3 वरां उलयली माथ्यार असले वजेन्स माथ्यार असले देखून जेजून म्हळें कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो वेशेव हांव तुमकां कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो वेशेव हांव तुमकां देखून हें जिवीत जडून तुका आनी म्हाका आमकां आज आपोवणें मात न्ही ह्या जिवितान देवान तुका आनी म्हाका आमकां जेजू तें हाण दवरलां देखून हें जिवीत आमी जोडलां म्हणलें एक सत मानून घेवया ह्या जिवितांत आमी आसा हें तारान आमकां लाभलां म्हणलें आमी सत मानूया हेचें पयलें आसा आयकोनी आयझाया एंड चॅप्टर 29 वर्स 17 to 24 वयर कितें बरयलां इसायाच्या बुकांत 29 वर्स 17 to 26 वयर कितें बरयलां ताराणासो बरवसो ताराणासो बरोसो इसाया मारिपात इस्रायल परजेक देवान दिल्लो जायत्या वर्सां पयलें जेजू संवसाराक येवच्या 400 वर्सां पयलें आनी कितें बरोसो की तुमकां आनी कितें तुमकां बरोसो की तारान मेळ्ळां हें गरजेचें हें वाचपा आमी आयकत आसतना तांकां बसयल्लें आमकां आमी केदाळे आतां उडास करचो थोडे फावटी न्ही आतां आमी एक खंयचें जड लायता आतां आंब्याचीं झाडां लायिल्लीं त्या दाळ लायतना मुतींत आसता म्हाका हाजें फळ खावंक मेळटा गी न्ही त्या दाळ म्हाका उडास येता आमच्या घरा कडेन थंय 2 व्हडले व्हडले आंब्याचे रूख येतले आशिल्ले 2 व्हडले आनी दोनूय दुसरे दुसरे काट आंबे पूण बारीक गोड आंबे वारें आयलें म्हणटना आमी पिडच्यो खंय रुखा मुळांत आंबो पडलो आंबोली धांवन रे मिंगेली म्हणून धांवतले आमी आंबो वेलो सोरांनी मिंगेलीक बांदून घालें दोरांनी म्हणून तुमी आयकोना व्हडले आंब्याचे रूख आनी एक एक रोसलो मोठो आशिल्लो कोण हे लायिल्लो म्हज्या बाबान खंडीत लावंक ना म्हज्या बाबाच्या बाबांनी खंडीचो म्हज्या आबाच्या आबान कांय पार घाल्ली कोण ना वय मू वय की न्ही आमी केदाळ चिंतलां रानांत कितले कितले व्हडले व्हडले रूख आसात ताची फळां आसात आमी केन्नाय चिंता आमी फळ खाता कोणें गित्याग केला तशेंच हांगा इसाया मारिपात बसयले इस्रायल लोकांक आमी फळ खावन आसा आमी तारान जोडून आसा आमी शांती आपणावन आसा एक केदाळ तुज्या मतींत येस जाय भाव भयणीन आमी सोडयलेली परजा म्हणटा वय की न्ही आमकां सोडयलां वय मू तरी आमी सोडयलेले बरी आसायचे बांदून घाल्ली न्ही आमी जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला जेजून सोडयला जेजून सोडयला म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला जेजू दार जेजू बुजवंदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू दार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जें कितें बसयल्लें प्रवाद्या मुखार जें कितें बसयल्लें जेजू मुखार तें सकट तुका आनी म्हाका आमकां लाभलां तर तें आमी होगडावचें न्ही जेजू एकवटांत रावन जेजू सांगत आमी संतोश पावचें फिलिप घरां बरोवन हांव 3 वळी एक कितें म्हणटा पळय न्ही तें तुमकां लाभलां तर संतोश मेळ्ळा तर फिलिप घरां बरोवन हांव 3 वळी एक कितें म्हणटा आनी उपरांत 2 to 11 कितें म्हणटा सांग पावला आयका जायत गी देखून तुम्ही जोडूल्ले आसा पळय सोम्यासो एकवट बाबर्थ बरोसो पत्तीन विश्वास शांती समाधान मोग मैपास दया माया काकळत धैर्य बोळ भलायकी आनी कितें न्ही दिर्विंग तुम्ही जोडूल्ले आसात पळय जेजू थंय मुखार कितें सांगता मागीर आयकया पयली वळ कितें सांगता फिलिपी घरां पयल्या पत्रां 3 वळी 1
म्हज्या भावा बहिणीनो म्हज्या भावान आनी भयण्यान निमाणे कुतार निमान एकच उतार सोम्या ते संतोष भावा कोणा ते संतोष बाबा देखून हांव तुमकां सांगता सोम्या ते मेळिल्लो संतोष वगडाय नाकात सोम्या ते जोडिल्लो एकवट वगडाय नाकात सोम्या ते मेळिल्ली काकळूत वगडाय नाकात सोम्यान दिल्ली शांती वगडाय नाकात सोम्यान दाखयलो मोग वगडाय नाकात संतोष बाबा पहिले बरें इल्लेंस तुमकां परत्यान बरोवंक पयलें तेंच बरें लाता परत्यान बरोवंक म्हाका उपगोन जायना मागीर चवथ्या आवासवानांत चवथी वळख परतून तेंच सांगताय का फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 4 सोम्या ते सदांच तुमी संतोष परत्यान भावा परत्यान सांगता सोम्या ते सदांच संतोष बाबा परत्यान हांव सांगता परत्यान हांव संतोष सांगता. भावा संतोष बाबा आता पाठी येवन दुसऱ्या वळीन तो 11वी वळ वास फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 2 to 11 ऐका त्या सोन्याची तुम्ही 17 कसलो शब्द वापरला पळया सांप पावलान कसलो एक शब्द वापरला पळया सोन्यांची तुम्ही 17 करा 17 करा सोम्या ते तुमकां लाभलो संतोष कोण तुमकां वगडायशें करता त्या सोन्यांची 17 करा सोम्या ते मेळिल्लो एकवट कोण तुमकां वगडायशें करता त्या सोन्यांची 17 करा हांवें वापरला न्ही पावलान वापरला आनी कितें म्हणा मुखार कोट्या इराद्यान कोट्या इराद्यान इरादे पळया देखून एका सेवकाच्या शिकोवण्या फाटल्यान इरादो कितें आतां हो सेवक हांगा तुमकां शिकोवन दिताले इरादो कितें बाबा आंड्रून शिकोवन दिली ते ताचो इरादो कितें हें पळयचे आमी ल्हान काय म्हणटात कुक्कुली न्ही दूद खावची कुक्कुली न्ही आमी सांगा कुक्कुली म्हळ्यार समजता तुमकां बाळशिंगी कितें म्हणलें कोट्या इराद्यान कोट्या इराद्यान सुन्नात म्हूण सांगून सुन्नात म्हूण सांगून विश्वेस चलोवंक तेल्यांची 17 करा पळय न्ही सुन्नात कितें म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा वय मू जेजू की सुन्नात केला पावलो की सुन्नात केला मुखार तो सांगता वय मू पूण हांगा सुन्नात म्हूण सांगून सगळें विश्वाचीत विश्वास खातर म्हणटात खंय ते आनी आमी जाल्यार खरी सुन्नातीची परजा आतां पळय आतां म्हणटा ताजें सुन्नात जाल्लें तेदा ताजें सुन्नात जाल्ल्या वेळार ती सुन्नातेची परजा न्ही आतां जाल्यार आमी सुन्नातेची परजा कसली सुन्नात केल्या आतां ऐका देवाच्या आत्म्यान स्तुती करते देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतेली बैल्या विधी नियमांचेर पातयेनी सोडली देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतेली बैल्या विधी नियमाची पातयेनी जेजू क्रिस्त ते अभिमान भोगतले बैल्या विधी नियमांचेर पातयेनी सोडुल्ली देखून जेजूच्या एकवटान आयल्या उपरांत खंयच्योच बैल्यो विधी नियमां तुका म्हाका आमकां लागू जायनात देखून आमी विंगड संवसारांत विंगड समाजांत विंगड मनशांनी केल्ल्या पवित्र सभेंत आमी विंगड मनशांनी केल्ल्या संस्थांत आमी विंगड आनी जेजू ती एक ह्या सुन्नाते वरवीं म्हणजे जेजू ते आमी एकवटलेली पवित्र आत्म्याद्वारे मुखार ऐका म्हाकाय तसल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक फावो ती सबब ना म्हूण न्ही तसल्या विधी नियमांचेर आखाय कितें दवरूंक विश्वास दवरूंक ताकाय कितें हक्क आसलें कित्याक तो जुदेव पूण तो कितें म्हणटा हेर कोणी बैल्या विधी नियमांचेर विश्वास दवरूंक आपणाक कारण आसा म्हूण चिंता जाल्यार ताचे चड हक्क म्हाका आसा जाल्यार तो दवरिना कित्याक ताचे चड हक्क म्हाका आसा तरी हांव दवरिना कित्याक मुखार ऐका हांव जल्मोन 8 दिसांचो आसतना म्हाका सुन्नत केल्ली पळय त्या सुन्नाते वरवीं तो जेजू एकवटलोय 8 वर्सां आसतना 8 दिसांनीच जल्मोन 8 दिसांनी ताची सुन्नत केल्ली पूण त्या सुन्नाते वरवीं तो जेजू एकवटलोय ना आनी इस्रायल कुळींत बेजमीच्या घराण्याचो हांव हेब्रेवाक जल्मल्लो हेब्रे कुळयेंत जल्मल्लो बेजमीच्या कुळयेंत जल्मल्लो तो हेब्रेव म्हळ्यार इस्रायलकार तरी ताका जेजू थंय सुटका मेळिल्ली ना कुळयेंत जल्मल्ल्या वरवीं तुका सुटका ना देखून तूं सबार फावटी तुमकां सांगतना समजना हांव क्रिस्तांव देखून हांव ना क्रिस्ताचो जाल्या शिवाय क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या शिवाय आनी नियमशास्त्र सांबाळच्यान हांव एक फारिसेव नियमशास्त्र पडल्या वरवीं तो हें जालो क्रिस्ताचो जालो की न्ही मुखार ऐका धार्मीक उर्बेक लागून पवित्र सभेक दक दिल्लो मनीस ताच्या धर्माक सांबाळच्या खातीर पवित्र सभा म्हाका कोण जेजू सभेक एकवटलेली हें केदाळ उडास दवरा
कोरिंदकारांक बरयल्या पहिल्या पत्रां वचून 1:1:1 ओके 1:1:1 वय मग ही पवित्र सभा कोरिंदकारांक बरयल्या पवित्र सभा म्हणजे जेजू सवय पवित्र जाल्ली जेजू सवय पवित्र जाल्ली न्ही भायल्या विधी नियमा वरवीं कोणी पवित्र जायनात देखून त्या दाळाक तो पवित्र सभेक कितें केल्लो तो धर्मीक उर्बेक लागून पवित्र सभेक दख दिल्लो मनीस नियमशास्त्राचे कायदे पाळच्यान आक्षेपावीण जालीसो आक्षेपावेन तो नियमशास्त्र पाळटालो कायदे पाळटालो आनी पूण आदी म्हाका फायद्याचे म्हूण चिंतले सगळे आतां क्रिस्ता पासत हांवें लुकसाण म्हूण लेखलें क्रिस्ताक वळखुच्या पयलीं पळय फायद्याचें पळय गरजेचें म्हूण चिंतलें आतां म्हज्या क्रिस्ता पासत सगळें लुकसाण म्हूण लेखलां लुकसाण म्हूण हांवें लेखलां कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सकड एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां सकड लुकसाण मात्र न्ही मुखार तो मुखली वर्ड सांगता सकड लुकसाण मात्र लेखता आनी ताचे पासून सर्व वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी त्यो कोयर म्हूण हांवें लेखला कोयर आज भाव भयण न्हू जेजू खातीर जेचे एकवटांत आसच्या खातीर उरलें पुरें कांय संवसाराक संबंद जाल्ले पुरें कोयर आतां कोयर खंय घालता आमी कोयर आलमारीन दवरता न्ही कोयर काडटा आनी कचऱ्या डब्यान घालता देखून सभार सांगती आत्मी सांगती तुका जेवच्या एकवटान तुका घट्ट रावंक थीर रावंक तुका उपकारा पडनातल्यो तुवें खंय काडचे आनी खंय घालचे कचऱ्या डब्यान घालचे देखून तो सांपावलो तितल्या उर्बेन उमेदीन जेजू एकवटांत आसून कसो जेजूक परगट करता न्ही आनी उरलें मुखार आयकुया त्या 6 वचनांत कारण क्रिस्त म्हाका मेळ जाय आले एकच उद्देश क्रिस्त म्हाका मेळा जाय ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय ताचे सवय म्हजो एकवट जाय म्हणून म्हजो एकच शेवट क्रिस्त मेळा जाय ताचे सवय म्हजो एकवट जायची त्या दाळ मात तुका तारान त्या दाळ मात तुका सुटका जेजू आयला जिवीत जाव जेजू आयला वचवाट जाव जेजू आयला आमकां सोडखा देव जेजू आयला जिवीत जाव जेजू आयला वचवाट जाव जेजू आयला आमकां सोड आतांत हांव ह्या भावा कडेन उलोवन आसलो आज इतले सतां जेजूक वळखल्या उपरांत आमी हें कितें जालें म्हळ्यार जायतो लोक आनी की सभा म्हणून संस्थे म्हणून आनी संघ म्हणून डिनॉमिनेशन म्हणून ताचे गुलाम जावन आसा आमी पूण ओ पावलो सांपावलो क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणालो जेजू खातीर क्रिस्ता खातीर ताणें ताजो धर्म सांडलो ताजी खुळी सांडली ताजे कितें संस्था सांडलो ताजे कितें वडिलांक ताणें सांडलें मात्र न्ही कितें समाजाचे रिती रिवाज कायदे कानून आसले तें सगळें ताणें सांडलें खंयसर ताणें जेजूक स्विकार केल्ल्या उपरांत हे सगळें ताणें पाळल्यात म्हाका दाखया खंय तरी आसा तेन्ना आज आमकां पळया न्ही देखून ताणें म्हळें कोरिंदकारांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत वचून 11:1 हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता देखून तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हणालो ऐका देखून 1 Corinthians chapter 11 verse 1 देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा देखून आज हांव संतोश पावता जेजू जेन्ना लोक जेजूक वळखता जेजूक स्विकार करता हांव संतोश पावता कोणी म्हाका सांग जेजूचो हांव क्रिस्ता असो हाज्या पयलें सांगलां न्ही कोरिंदकारांक बरयल्या पहिल्या पत्रांत वचून 3:23 1 Corinthians chapter 3 verse 23 आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो जाता आमी जाता देवाची ऐका पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो जेन्ना आमी क्रिस्त जाता आमी देवाचे जाता कित्याक ताचे कुडीचे सांदे जाता आमी जेजू कोणासो एकवटला जो देवासो एकवटला गे मरियेसो एकवटला गे जूजसो एकवटला गे ह्या इस्रायल घरां सांगात एकवटला गे ना जेजू एकवटला बापा आनी आत्म्या सवे बापूत आनी पवित्र आत्मे ते तेगी एकवटल्यात तांकां विंगड करूंक जायना आनी त्या एकवटांत आमी आसून देखून तो सांपो लावन बेगीन हरये पुटी आपल्या भावार्थ्यांक तो एखादें म्हणटा तो तांकां तो देवाचे उतार धाडटाना ह्या निमाणे ताजें कितें आसलें कोरिंदकारांक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत वचून 13:13
तो कशें तांकां निमाणे ताचो आशिर्वाद दितलो ऐका. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा सोम्या जेजू क्रिस्त सोम्यासून ती कृपा जोडूंक देवा सोमूक देवाचो करो मोग जोडूंक आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. कालच म्हाका एक एकदम संदेश फॉरवर्ड जाला. आमच्या मंगळुरांत आनी सगळ्यांत आमच्या कर्नाटकांत गोंयांत आनी मात न्ही भायल्या गांवांतय जैतो काळ ताच्या फाटल्यान लोक हजारांनी वेतलो. आतां एक कितें परिपात्र म्हणल्यार धाडलां खंयसरी ताका देवाचें उतर दिवंक ताका हें ना म्हणून परमिशन ना म्हणून आनी वचून वचूं म्हणून नांव हांव काडिना. देखून लोक आतां कित्याक येना तो कित्याक येना अरे एका म्हयन्यांत ह्या दिसा तो येतलो आतां कित्याक येना म्हणून ते विचारता देखून तांणी कळोवणी दिल्या. आनी तो म्हणटा की ना खाली देवाक मात बापाक मात तुमी आराधन करचें म्हणटा. जालें. तूं स्वता विरोध येताना तुजें काम बंद जाता. तूं स्वता विरोध येताना तुजें काम बंद जाता. तें पवित्र आत्म्याचें काम जाल्यार कोणा वरवीं बंद करूंक जायना. कितें पवित्र आत्म्याचें काम कितें एकवटांचें आनी संपूर्ण सताक वन पावचें. इतल्या जाणां आपोस्तालांनी कित्याक देवाचें उतर परगट करूनच गेले. कोण तांचें तें आसलो कोणाचें काम तें. सकाळी मागण्या जाल्ल्या प्राण सांगलें तुमच्या विनवणे वरवीं तुमच्या मागण्या वरवीं पोरचें आमचें बन्नी हाडोना म्हणल्यार रेकॉर्डिंग इतलें बरें जालें की आमकां म्हाकाय ताळो बसल्लो जिल्सानाकी ताळो बसल्लो शरणाकी ताळो बसल्लो मात न्ही आमच्या उरल्या गायकांक गावपिणींक ताळो बसल्लो. शेळ जाल्ली मात्र न्ही कठीण कोंकली आसली. पूण सकाळीं 9 वरां सांजे 6 वरां आमचो अशें जालें की कांयच गडबिडी ना कांयच कोणाक त्रास जावनात आनी इतलें सुडाळतना मधूर ताळ्यांनी सगळ्यांनी गायलें. आनी हांवें वडोळ भावांक सांगलें हांगा हें आमी केल्लें न्ही पवित्र आत्म्याचें काम पवित्र आत्मो सुसलोवन व्हरता. आनी म्हणटात फादर तुमचो ताळो बसयल्लो तुमकां कोंकली आसली पूण एकाच टेकांत तुमी सगळें कंतार तुमी म्हणून काडलें. तें पयलींच्या वनी कितल्या बऱ्या रंगीत ताळ्यान तुमी म्हळें म्हाका हांव ताज्या पावलो. हांगा म्हाका कोंकली येता म्हाका नाक बंद जालां हरदें जड जालां आनी ही म्हणटात मधूर ताळो आनी कांय टेक म्हणटा आमी टेक म्हळ्यार एकच सुरू केल्ल्या उपरांत सगळें कंतार जाता म्हणसर एकाच एटेम्प्टान तें रेकॉर्डिंग जाल्लें. जायना तशी आमकां परत्यान एक लायन म्हणचे परत्यान एक शब्द आमी रेकॉर्ड करचे परत्यान सगळें स्टांजा परत्यान म्हणचे तशें आसता. हांवच विजमीत पावलो पळया न्ही गे जेन्ना तूं अस्कत तो बळवंत जेन्ना तूं कस ताज्या हातान घालताय तो चलयता. तुमी म्हाका आयकतना पळया तुमीच विजमीत पावता. आज सभार जाणांक कळीत ना हें आमी चिंता कोलें म्हज्या सोक्तेन हांव करता म्हज्या हांव करता म्हणटा जानवान हांव करता ना भाव भयणीन. आमी जितलें ताजे समोर एकवटता तर ताणें फोल्ड दिल्ल्या बरें आमी फोल्ड दिवंक शकता. कित्याक तुमकां विंचून काडलां जो हांव 15 आनी व्हड 16 तुमी भायर सर वसाजे आनी तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना हांवें तुमकां विंचून काडला. तुम्ही भायर सर वचून फोल्ड दिसे उरचे तसले फोल्ड दिसे हांवें तुमकां नेमल्या. त्याच अवस्थेंत 8वी वळ कितें म्हणटा उरचे तसले मात न्ही यथेश्ट फोल्ड दिजे म्हणटा. ऐका तुम्ही यथेश्ट फोल्ड दिवन म्हजी शिस्त म्हूण दाखोवन दिल्ल्यान म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. यथेश्ट फोल्ड दिवच्या खातीर ताजो शिस्त म्हूण दाखोवच्या. देखून आज आमी ताजो शीस जावच्या बदलाक सभेचे गी संस्थ्याचे गी डिनॉमिनेशनाचे गी आनी कितें त्या कुडीचे पर कितें जालां आमी म्हणटा न्ही गी कुटके जाल्यात. तो आयलो एकवटांक वय मू जेसू संवसाराक आयलो कितें मनीस जाल्यार हर एकल्याक बापा सवय एकवटांक हें ताचें काम. न्ही धर्म स्थापन करूं न्ही विधी नियमां तुका म्हाका आमकां दिवं. त्यो सत आनी विधी नियमां कितें केल्यात रद्द केल्यात. देवाचें उतर सांगता आनी आमी जायते पटी न्हय कोणाचें आयकून त्या विधी नियमांचे आमी गुलाम जाता. देखून तो हें जिवीत जगच्या खातीर 400 वर्सां जेजू संवसाराच्या 400 वर्सां पयलें इजाय मारिपात तारान असो भरोसो आमकां दिला. तो भरोसो आमी जोडला मात न्ही त्या भरोशा वरवीं आज कितें आमकां लाभलां आमच्या उडासाक आमी हाडया. ऐका आयजाया चॅप्टर 29 verse 17 to 24. थोड्या काळान
लेबानोन एक पिकाळ मळो जातले. आता लेबानान म्हळ्यार कितें? एक गांव न्ही गे. पॅलेस्टायन एक गांव वय मू, गाझा एक गांव, इस्रायल एक गांव वय मू. तशेंच लेबानान गांव कसो आसलो? हांगा कित्याक बरयलां? थोड्याच काळान, भोव थोड्या काळान आनी भोव थोड्या काळान लेबानोन एक पिकाळ मळो जातले. पिकाळ मळो जातालो. पिकाळ मळो म्हळ्यार दिवसो मळो. आतां आमी तुमी लेबानाना विशयांत चिंती नाकात. ह्या लेबानाच्या जाग्यार रावन तूं आमी आसले एका काळार. बॅरन लँड म्हणटात आमी. हिंदीन कितें म्हणटात? रेगिस्ताना. रेगिस्ताना म्हळ्यार कोता मरुभूमी. थंय कितें वाडटाय? कितें लाताय? खंयचे असल्या फळ दिताय. आतां आनी थंय दुसरी माती हाडून पुराय लावन आनी पुराय रेंव पयस करून आनी माती घालून आनी काल ताका ड्रीप इरिगेशन दिवन आनी फळ दिवच्या बरी केलां वय मू. तशें आसलें तुजें जिवीत थोड्याच काळान, मात न्ही भोव थोड्या काळान. जितले बेगीन तूं ताजे सशी येताय, जितले बेगीन तूं ताका एकवटताय, ताज्या एकवटान तूं रावताय, चिटकोन रावताय, तितले बेगीन तूं कितें दिताय? कसलो फळ? पिकाळ यथेश्ट फळ दिताय. देखून आज आमकां विचारीचे हांवें गळाय केल्यार फळ दिवंक यो. कालीच एक आमी थंय गड्याक कातरला, केळीं पिकोवनात बी नाकात. आनी हांगाय तुमी पळयल्यात थोड्यान म्हाका विचारलें आसा, गडे कित्याक व्हडले? इपटी केळीं कित्याक चड? हांवें काली सांगलें का भावाक, केळंबो लायिल्ल्या उपरांत ताज्या भोंवतणी दुसरे केळंबे कितें लातना ते हांव हांकां सांगता ते बरें मस्तीचे म्हणून वयरूंक सोडून वचूंक. गडाय घालता म्हणसर खंयचेच भोंवतणी केळंबे येवंक हांवें सोडून म्हळ्यार मोके. गडाय घाल्ल्या उपरांत काली एक मात्र येवंक सोडून जे म्हळ्यार हांवें. कित्याक? तो मात फळ दिता. आनी ताज्या भोंवतणी दुसरी पिलां आसा जाल्यार तांकां काडीचे. तेन्ना कितें जाता? वो आसलो पळय, ओ कितें जाला? ताजें आसलें पुराय सार म्हणटा आमी न्ही, दर्निसो सार या उदक सार पुराय खाण वो मोको कितें जाला? बलिश्ट जाला. आतां हो बलिश्ट जातना ताजो गडाय कितें जाता? बारीक जाता गी. त्याच प्रमाणे तुजेच एकवटांत येता आसतना चिटकोन रावन तूं जिवन आसतना यथेश्ट फळ दिता म्हळ्यार अर्थ वो पिकाळ मळो जाता. पिकाळ. आतां आज आमकां विचारचे आमी फळ दिवंक आनी कित्याक सावकास? आमी आमच्या भोंवतणी पिल काटांक येवंक रावंक आनी तुवें काताना तांकां खावंक दिलां. देखून दुकरान पिलां काडल्यान 12 देखून पुराय पिलां इल्ली इल्ली काताना ती बळोवन जाता. ते पिलां काडला, एकच पील काडल्यार असलें दूदी वत्त पियेता. हाज्या आवय सांगता खाणी येता खाता. थोड्याच म्हयन्यांनी हें पील आवय बरी जाता की ना तुमकां पळयतना कळटा. अर्थ तो देखून आज कोणाक म्हणटा इल्ले वांटून दिवंक वचनाका. जेजू सांगाता रावन तुमी खायचे. जेजू सांगू ना आयजाय 55 वर्स 1 to 3 कितें म्हणटा? इसायाच्या बुकांत 50 आनी 5 1 to 3 कितें म्हणटा? तुमी तान लागले न्हू उदकाशी या. देखून जेजून दिवचें आसा पळय तुमी होगडाय नाकात भाव भयणीनो. देखून हांवें सीदा जेजू तंत घेवचें तुमकां उक्त्यान सांगता हो गुटू. आज पिकाळ मळो जावंक वाट येत. हांव जेजू तंत घेता, जेजू तंत हांव खाता. कोण खंयचें तें? कोण म्हाका सत मानता तो जियेतलो, कोण म्हाका पातयेता तलो. आयकलां तुमी? उलो मार आयकता लागीं सर मुखासर येतलो हांव उक्तें रावतलो हांव. उलो मार आयकता हांव लागीं सर मेंगतलो हांव मुखासर येतलो हांव उक्तें रावतलो. देखून ह्या विशयांत हांव सांगना ती काल म्हणटा सेल्फिशनेस म्हणना. हें म्हळ्यार सगळ्यांक पळय जेजून दिवचें आसा. तुकाय दिता म्हाकाय दिता उणें जाता. सांगा म्हाका दितना तुका दितना सगळ्यांक तो दितना उणें जाता.
पूण जेजून सेवाकाक दिला सेवाक ताका मेळिल्लें इल्लें दिताना उणें जाता की ना हांगा आमी सुकल्या आज जेजून दिवचें खावन जेजून दिवचें पिवन देखून कोणी ताण येला तर तो म्हजे सशिवण पियो कोणी भुकेला तर तो म्हजे सशिवण पियो खाव असलो कितें जातलो पिकाळ मळो जातलो आनी पिकाळ मळो एका राना भाशेन दिसतले पिकाळ न्ही सगळें पिकलां पिकलां म्हणटाना राना बरें दिसतलें त्या दिसा बरी आसात ती पुस्तकांतली उतरां आयकतली आनी अंधकार आनी काळोख पयस सरून कुरड्यांचे दोळे पळोवंक शकतले. आतां एका काळार आमी बरी आसले वय मू कित्याक बरी आसले तुमी सांगात कान आसले आमकां पूण ह्या कानांनी आमी देवाचे उतार आयकनातल्या ह्या कानांनी आमी कोणा कोणाचे उतार आयकोन आसले देखून आमी बरी आतां जर तर देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत आमी आनी कोणाचे उतार आयकोन जेजूतान पयस वता तर आतां आमी बरी आतां आमी बरी जर तर कोणा कोणाचे आयकोन तो सांगता वो सांगता ही सांगता ती सांगता आयकोन आमी वता तर आमी आतां बरी कित्याक देवाच्या उतरा वरवीं उक्ते सोमिया कांत मोजे उक्ते सोमिया कांत मोजे उता तुजे आयकोंक तुजी पाळोंक उक्ते सोमिया कांत मोजे देखून तो केवळ हांगासर मात देवाचे उतार दिवन तुमकां देवाचे उतार आयकचे म्हणून उरल्या वेळार जाग्यार हांव खंयची सलाह दिवंक वचना तुमकां कितेंय सांगूंक वचना कित्याक तुमी कोणें आयकोवचें न्ही जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक परत परत सदांच म्हाका जेजूक जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय परत परत सदांच म्हाका जितले चड आमी आयकता हांव जेजूक भाव भयणीन आमचे बेरेपण केप्पे आसले वचून आमी कितें जाता केप्पे आसले छाप्पे आसले आमी कितें जाता कप्पे जाता सुडसुडी जाता उल्हास बरी जाता हाज्या पयलीं सांगला न्ही मला की 320 कानांत वारें लिगल्या वस्त्रां बरी उडकी मारून कितें भायर सरता ऐका पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत घेतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली आनी वस्त्रां उडयो मारून पळय वस्त्रां केदाळ उडी मारतात कानाक आमी केदाळ उडी मारता कानांत देवाचे उतार पडिल्ल्या वेळार जितल्या कानांत देवाचे उतार पडटा देखून तुमी हांगा बसून आयकतात या तुमी वाचून आयकतात या तुमी कितें म्हणटात कानांत इयरफोन घालून आयकतात या शिकोवन आयकतात या कंतार आयकतात तितले आमचे कान उक्ते जातात कान उक्ते जावचे म्हळ्यार कितें जानवाय भितर येता देखून धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजू आतां तुमी चिंतपूर आमचो भाव लॅन्सी कितली खावाना बरोवन धाडटा वय मू तो हर एका शुक्रार शेनवार हांगा हजर ना पूण हर एका शुक्रारचे शेनवारची शिकोवण सुखान आसतना तो आयकता आनी ताणेंच म्हाका म्हणलें आसा आयकून त्या शिकोवणेद्वारे म्हाका उगड्यापण जाता ती सतांत खावाना रुपार तो आमकां धाडटा पळया न्ही हांवें कितले फावटी तुमकां सांगलां हें उतार आयकल्या उपरांत ताजो फळ शिकोवणे रुपार ताजो फळ गायना रुपार ताजो फळ खावाना रुपार ताजो फळ सेवे रुपार ताजो फळ कोणायकी गरजेवंतां पावच्या त्या रुपार ताजो फळ कोणायकी पिडेस्ताक भेट दिवच्या रुपार ओ फळ मोरी एलिझाबेथ जशी तिणें आपयल्लें सांगा एलिझाबेथ मोरये हांव 100 वर्सांची गरबीन येवन म्हणजे सांगात राव म्हणलें तुमकां म्हणलें तुमचे दूव आपयतात मामा आतां दीस लागीन जाले तूं येवन म्हाका सांगात दिजे म्हणल्यार सांगलें ती केदाळ गेल्ली कशी गेल्ली कित्याक गेल्ली जेन्ना ती पवित्र आत्म्यान भरिल्ली एलिझाबेथ तिका आपोवंक ना
त्या दाळा तिची गरज एलिझाबेथीची गरज तिका कळटा समजता. तुजे एकवटांत असल्या मात हेरांची गरज तुका कळटा. नाजाल्यार हांव एकलो आनी म्हजो तकलो एका जिवा कोत्ता तुमकां. आतां फळ म्हळ्यार एका जिवा सदाशिवानी फळ म्हळ्यार अशें पिकोळ म्हळ्यार अर्थ तुज्या फळां वरी न्ही एक रूख वाडला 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 फांटे विस्तारल्यात पुरो पानां भरल्यान त्या सावळेंत कोण बसता? रूख बसता की कोण बसता? ताचो फायदो कोण जोडटा? रस ना. फळ दिवन म्हळ्यार असो रस ना. तुज्या एका ल्हानशा सेवे वरवीं ताचो फायदो. आतां जायते जाणांक सेवेंत आसात त्या ल्हानशा सेवे वरवीं आमी हेरांक त्या सेवेचो फायदो प्रतिफळ. आतां ती भाव बेन्ना ती बरें कन्न ती शीत पेज तयार करता वय मू कोणाक जेवंक वावर करता एकलो ती पूण जेवता कोण? एकलो तुगे तो वय मू ती सेवा वय की न्ही ताचो प्रतिफळ आमकां वय की न्ही. तो म्हाका कितें गरज पडला म्हणून तो आतां आमकां सांगनासतना तो खंय भायर गेलो भोंवन मागीर दनपारां आज उपास आनी घरा वापस. ल्हान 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 आमी कितलें चिंतूंक आसा पळया बाब. पोरकलो भाव म्हाका मेळ्ळो हांगा कशें शिस्त मात न्ही कशी एक परिस्थिती कसलो एक परिसर कसलो एक एकवट कशें एक सकयल शांत वातावरण ही सगळ्यांत एकवटल्या वरवीं मात साद ना जाल्यार जायना. नाजाल्यार तुमी पळया तुमी थोड्यांक एकवटांक पळया थोड्याच दिसान तो एकवट तुरता की ना गे पळया. देखीन फाटल्या 31 वर्सांनी हांवें कोणाक हांवें एकवटांक पळोवंक ना. कितले कडेन सेवा जाल्या ना कितले वॉलंटियर्स. आतां काल न्ही पोर म्हाका पयलेंच्या रितीर मंदिरांत उलो आयला आज थंय तांचें हें आसा सगळें आंध्राचें सकट 7th आसलें म्हळ्यार म्हज्या वेळार म्हज्या समयार म्हळ्यार काळार त्या रितीर मंदिरांत आमी तांकां डिवायन सोल्जर्स म्हणून आमी एक हें केल्लें म्हळ्यार युवकांक तयार केल्लें डिवायन सोल्जर्स. आज थंय सर हैदराबादांत सकट सांगाता मेळटात. आतां तांणी म्हाका उलो दिल्लो तुमी येजय म्हणून हांव खंय वेता थंय. अर्थ वो अजूनय आसा सेव्याच्या सेवेंत आनी कितल्या वर्सां 31 वर्सां उपरांत ती आज म्हजो उडास करतात. फादर डिवायन सोल्जर्स तुमी ग्रूप केल्लो आमकां सगळ्या कॉलेजच्या भुरग्यांक शिकच्या भुरग्यांक चेडक्यांक चेडवांक आज आमी 7th आसलें सकट सांगाता मेळटा. ती समेच्या एकवटांत आसा देखून ती सांगाता मेळटा. पळया न्ही संतोश पळया हांव मुखार आयका आनी कितें जाता. ल्हानविकांक सर्वेस्परतें परतून संतोश मेळटलो. ल्हानविकांक ह्या संवसारांनी पळय पयस केल्ल्यांक संवसारांत कोणेंच तांकां कांयच हें करूंक ना म्हळ्यार तांची कांयच जतन घेवंक ना. तांकां कोणा थंय संतोश मेळटलो. सर्वेस्परतें माथ्याच्या वांजेलांत वचो 5:3 कितें म्हणा कोण दुर्बळी अंतस्करान दुर्बळी तांचें जावन आसा आयक ती आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली बागी. दुर्बळी म्हळ्यार ल्हानविकांक कोणा थंय संतोश. पातक्यांक कोणा थंय संतोश. निर्गतिकांक कोणा थंय संतोश. या जेजूस कस्ता तेल्यानो जेजूक आपोडात. या जेजूस कस्ता तेल्यानो जेजूक आपोडात. बिवकुऱ्यानो येया धैर्य घे थकलेल्यानो येया तुमी विशव. अनाथांक दिता जिवितास सलवलेल्यांक देवन दिता वाडो. पळयान गे लोक बेश्टेन साज्या फाटल्यान ताज्या फाटल्यान हांच्या फाटल्यान तांच्या फाटल्यान कांय फायदो ना. गरजली वयस मेलो तुका मागीर कोणी लेखिनात. खरो संतोश कोणा थंय जेजू तें देखून तेवढो लायन सांगलें. परत्यान हांव सांगूक हांव धैर्य घेता म्हणटा म्हाका उपगोन बगना म्हणटा. संतोश पावा जेजू थंय. ल्हानविकांक सर्वेस्परतें परतून संतोष मेळटलो आनी दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवातें उल्हासतली. आमी जायते फावटी चिंची ग्रेस्त म्हणटात तांकां शांती आसाय समाधान आसाय संतोश आसाय तांच्या कुटुंबांत एकवट आसाय. ह्या संवसाराची ग्रेस काय वरी खंडीत साथ दिना भाव भयणी. परते एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही गे
जज आसात, व्हडलो व्हडले कोर्ट आसात, देशांत व्हडली व्हडली आर्मी आसा, सैनीक आसात, पुलीस आसात, शांती आसा. कोणा ती शांती? आनी हांगा कितें वाचलें आमी? दुबळी दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवाते उल्हासतली. देखून संवसारी रितीन दुबळी जाल्यार सर्गींच्या हें कितें म्हणटात तांचे रास सर्गींचे. हांगा जावं पुरो आमी दुबळी. लाजार दुबळो संवसारांत पळय मू, पूण ग्रेस्त जालो. पूण तो दुबळो जाल्यार देवाची काकळूत दया माया ताका कृपा ताका आसली, भिरांत ताका आसली, देवदूतांचो सांगात ताका आसलो. जावं पुरो तो ताका पोटाक खावंक पिवंक आनी सारकें नासलें, पूण ताचे सांगता कोण आसले? देवदूत आसले. आमी कोणाक दोगी मरतात देवदूताका? कोणाक? दुबळ्याक. दुबळ्याक देवदूत कोण मरतात. ग्रेस्ताक बँडार पुरशांवार आनी काले म्हणटात गाडयांचो पुरशांव आनी कोलो पुरशांव. देखून दुबळ्यांक कितें जाता? दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवाते उल्हासतली. उल्हासतली. वगिनी पळय दुबळी आसली कितली सादी म्हण पयल्या रितीर मंदिरांत बसूंक कदेला कोणाकी नासली बाबा, धरणीर बसतली. 5,000 लोक धरणीर असो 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 चिटकोन चिटकोन बसतालो गे. हांव कितले कडेन सगळ्या आंध्रांत रिती दिवंक गेलां, हळ्ळ्यांनी गेलां दैत्यांत धरणीर. ना कार्पेट कांय ना, तांची काले ल्हानशी एक कांबळगी काले घालताले तेत बसताले. आनी आमचे केदार तेंचे सांजेचे आसताले कार्य. सांजे सुरू जाल्यार राती 9-10 वरांस कशी आयकताली. म्हळ्यार सगळो दीस तांकां काम आसता. सरस्वती दुबळी संतोश पावतली. देखून तो दुबळो म्हणून केन्नाय तुज्या मतींत येवंक नजो. जेजू ते हांव ग्रेस्त. जेजून म्हाका ग्रेस्त केला. बावडटांत हांव ग्रेस्त, बरोशांत हांव ग्रेस्त, बोक्सान्यांत हांव ग्रेस्त, सोसणिकायांत हांव मोगांत हीच ग्रेस्त काय. वडोली सांगला न्ही कोलोसिकारां वयल्या पत्रां 3 आनी वळी 1 सर्गीची ग्रेस काय तुमी आपणाया म्हणून. कोलोसियन चॅप्टर 3:1-2 क्रिस्त सांगता, क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात, जर तर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी येत्रेगा. हां देखून संवसारांत आसतना आमकां जाय सर्गीच्यो वस्तू, सर्गीची ग्रेस काय, दया माया काकळूत. देखून हांगा मेनूच्या मागणात पयलीं 1 वर हांव बसून निंगी तांचे सांगता, भाव भयणां सांगता हर एक फावटी हांव हांगा आसतना बसून कशें आज त्या सर्गीची ग्रेस काय जोडचे खातीर संवसारांत खंयचें कांयच न्ही कोयर म्हणून लेखून कशें सुखी वळखून घेता, पातकां वळखून घेतात, माती काकळू जोडतात. आतां ताचे उपरांत कितले हळू जाता. हळू जाता की ना? कुंभसार जावन फाटी आयल्या वेळार हळू जाल्या तुमकां. हांगा काकळू जोडून काकळू जोडिल्ल्या वेळार हळू, काकळूत दाखयल्या वेळार हळू. मुखार कितें म्हणलें? ते क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना. देखून संवसारी वस्तूंक गमन दिनाका. हाज्या पयल्यान सांगला संवसार नाश जातलो. रसले सगळ्या संवसारांत कितें आसा सगळें नाश जातलें भाव भयणी. आमच्या दोळे आमकां जावनूच आसा. फाटल्या हप्त्यांत 4 देशांनी वळो आवर येवन हजारांनी लोक मेला मात न्ही, तांची सगळीं घरां वळोवन गेल्यान मात न्ही, व्हडलीं व्हडलीं खारां वळोवन गेल्यान मात न्ही, सगळ्यान पुरो बुडोवन गेलां. मलेशियांत, इंडोनेशियांत, तैवानांत आनी श्रीलंकांत. देखून हांगा देवाच्यो तो कशी सत्राय दिता. कितें म्हणाले? संवसारी वस्तूंक गमन दिन. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गीच्या वस्तूंक चड मोन दिया. हां सर्गीच्या वस्तूंक चड मोन दिया. थंय कित्याक चड मोन दिजे? आमी वचोंक आसा खंय, रावंक आसा खंय, जिवंक आसा खंय, कित्याक? तुमी मेल्यात, तुमची जिणी क्रिस्त सोवे देवाते लिपोवन आसा. थंय क्रिस्त आसा ती वळखुची पयली वळगी. क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी येत्रेगा. क्रिस्त सगळें जिवंत जाल्यार तर आमकां जिवंतपणांत रावंक आसा, थंय ग्रेस काय आपणावंक आसा. सर्गीच्यो वस्तू तुमी आशया. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. थंय आसा, थंय आसा. देखून आमी ती ग्रेस काय जोडल्या जाल्यार आमी जेजू थंय आसा. आमचो काळजा मोगान भरला जाल्यार आमी खंय आसा? मोग म्हणल्यार देव आसा, मोग म्हणल्यार जेजू थंय आसा सर्गार. हाज्या पयलीं सांगला न्ही तुमकां. ते सर्गीची ग्रेस काय आमी संवसारांत आसतना जोडल्या जाल्यार आमी संवसारांत आसतनाच आमी खंय आसा? सर्गार आसा.
कित्याक हें पळय सर्गाक संबंद जाले मोग शांती समाधान संतोष दया मया काकूट कृपा आदार आशिर्वाद उजवाड आनी कितें कालतेपण बळेपण सादेपण पवित्रपण भाग्यवंतपण हें सकट कोणाक संबंद जाल्ले ह्या संवसाराक संबंद जाल्ले गी संवसार कुश्ट हो संवसार अशुद्ध खोटेपणान भरला खोटेपणाची रास सर्ग मात्र सबीत शुद्ध पवित्र भाग्यवंत ते वर्णन करूंक जायना साबार कंतारांनी वर्णन करूंक पळयलां हांवें जाल्यार तुमी आयकलां न्ही सर्गीचो दाबाजो जावं दी या बापाच्या घरा जावं दी ह्या स्तुतिकारा जावं दी जायत ती तुमी आयकलां मुखार आयका कित्याक जुलुमदार नांच जातले आनी निंदक नापैंच जातले जेजू ते आयल्या उपरांत जुलूम ना निंदा ना जुलूम करचें कोणें पदवी अधिकार चलोवचो कोणें संवसारच्या मनशांनी वय मू निंदा केळकुळां ह्या केबडायो आनी कितें म्हणटात दुरसोन हें कोणाचें संवसारी मनशाचें जेचे कोर्टांत आसतना हें पुराय ना आमी जेन्ना संवसारी मनशाच्या हातांत पडटा हें सकड येता जेचे कोर्टांत आसतना कोणी दुरसोंक वचना कोणी कोडी काडूंक वचना कोणी ताजें उणेंपण पळोवंक वचना तें असो तें अशें ती तशी ना एकवटांत जेचे एकवटांत आसतल्या मदें कोण जेचे एकवटांत नात ती सैतानाचें काम करून तुमकां आसतात तुमचो एकवट मोडूंक तुमचें समाधान मोडूंक तुमची शांती होगडावंक पळयतात तुमकां समजायचें देखून ताणें सांगलें एकवटांत हांव तुमकां कोणी भायर व्हरता आनी तुमी कितें जेजू तें जोडलें होगड्याशें करता 17 आनी वायट करूंक सोदतेल्यांचो नाश जातलो तांचो नाश जातलोच हाजे पयलीं सांगना न्ही वायट करतल्यांचो नाश जातलो म्हळ्यार तांकां खंय व्हरतले सैतानाक देवसराक आनी ताच्या दुतांक म्हूण तयार केल्ल्या गंधकाच्या तांचो नाश जातलो जी आपल्या उतरांनी पेल्याक गुन्यांवकार करतात जी शहराच्या दारवट्या लागीं बसलेल्या मुनसुबीदाराक पास म्हणटात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो वायट करतल्यांचो नाश जाता हेरांक कितें करतले एक उतरांनी पेल्याक गुन्यांवकार करतल्यांचो नाश जाता आनी शहराच्या दारवट्या लागीं बसलेल्या मुनसुबीदाराक पास म्हणटात आनी हेरांक तुमी पास म्हणटा जाल्यार तुमी नाश जातात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात आनी प्रामाणीक मनशाक मेळचो तो न्याय नीत तांकां मेळचो तो मान तुमी दिना जशें जाल्यार तुमी नाश जातात देखून सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्राहमाचो सोडवणदार अशें म्हणटा जाकोबाक आनीक लज भोगची ना हांगा एकलोच आसा जाकोब आनी हांव म्हजें नांव कोणाक कळीत ना आतां जाकोब म्हणल्यार हांगी जाकोबाक म्हळ्यार कोण इस्रायल म्हळ्यार कोण खरो इस्रायलकार म्हणून वडोल तुमी उल्लेख केलो जुवांच्या वंजालांत हांवसर 1 वळ 40 आनी 7 खरो जाकोब खरो इस्रायल कोण आपणास येतल्या नातानाएलाक पळोवन जेजून म्हळें पळया एक करो इस्रायल करो जाकोब तो करो इस्रायलकार तो कित्याक हाचे थंय कसलेंच कपट ना ताचे थंय कपटपण ना ते करो इस्रायलकार म्हळ्यार कोण कपटपण नातलो खरो जाकोब म्हळ्यार देवान विसरून काडलो वय नांव न्ही अर्थ जाकोबाच्यो 12 कुळयो वय विसरून काडलेली इस्रायल परसा आतां तांकांच ती लक्ती जाल्ली न्ही म्हळ्यार कोण जेजून विसरून काडलेल्या मदें आसा तांकां लक्ती जाल्ली जाकोबाक आनी लस बगूंक आसची ना कित्याक लस केन्ना बगता आमकां म्हणजे खंय लज तुका भोगची ना थंयस पिडा शिडा येवची ना तुका वय भेंबेरांत ना सर्गाराजार कंत दोकोना देवा लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या या तुमी विसरून काडल्यान भोगा तुमी संत म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषाक अधीन दिला तुमच्या आवड जाकोबाक आनी मुखार लज भोगची ना आसची ना ताचें तोंड धोवें जावचें ना तोंड केन्ना धोवें जाता आमचें गोड केल्ल्या वेळार
अजें खायनाचें तोंड दोहें केदार जाल्लें आमी वचता न्ही गी उत्पत्ती अवस्था 4 वर्स कितें म्हणटा एका तेन्ना सर्वेस्परान काय नाक म्हळें तूं कित्याक रागार जाला कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावला बावला केदार तुजें म्हणजे आमचें तोंड बावता त्या दाळा दोहें जाता पण तो बावुल्लो पळयल्या तुमी कोले बावुल्ले त्या दाळ ते कशे आसतात दोहें जातात देखून ह्या फुड्या तुजें तोंड बावचें ना म्हळ्यार अर्थ कितें तुज्या तोंडार परचळ तुज्या तोंडार संतोश तुज्या तोंडार वय की न्ही आमच्या तोंडार संतोश आसतना आमी बावुल्ल्या बरें दिसता गी सुकल्या बरें दिसता गी ना गी कशीं दिसता परजळ मात्र न्ही कितें म्हणटा जिवी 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 जी पिकाळ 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 हाच्या पयलीं सांगलां न्ही की जैतुनाच्या फांट्या सारकी पाचवी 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 सोबीत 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 फुलां बरी सोबची फळां बरी हालची दलची समजता मग तुमकां पळयतना तशें बघना गे तुमी आरशा मुखार रावल्यार मात दिसता देखून लज बगची ना तुजें तोंड दोवें जावचें ना कित्याक म्हज्या हातांनी ताचें मोदें केलां तें ताचीं भुरगीं देखतलीं तेन्ना ती जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र म्हूण वळखून घेतलीं हें पळय जालां केलां देखून आज आमकां हें भाग फावो जालां जाकोबाच्या देवाचें नांव पवित्र देखून आमी म्हणटा पवीत पवीत पवे दळबारांचो सर्वेस्प पवीत पवीत पवे दळबारांचो सर्वेस्प ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा पवीत पवीत पवे दळबाराचो सर्वेस्प पवीत पवीत पवे देवाक वळखल्या वेळार पवित्र म्हणल्या भगवंत म्हणल्या नितळ निस्कळ निर्मळ निर्दोशी निष्कळंक देवाक आमी वळखल्या वेळार मात न्ही ताजें उतार आयकून आमी जेजू बरी जाल्ल्या वेळार आमचीं तोंडां परत जळटात तुजी म्हजी वडोवन सांगलें न्ही न्ही काकडी दवरल्या वरवीं काकडी म्हळ्यार तवशें कुटकेकन दवरलेल्या वरवीं न्ही कोलो लेप दही घालन दही आनी कालें घालन तांती मारन ऑमलेट केल्यार बरें जाता आसलें खावंक ताजो लेप काडन न्ही सभा सांगता खाली कुडीची सभाय मात्र पूण तुजी आनी म्हजी आमची सभाय कशी जायची पेद्रूचें पयलें पत्र 3:3 सांगता न्ही 1 Peter chapter 3:3 तुमची सभाय जायना बायली बरें कळीत आसा तुमकां देखून तुमी पार्लराक वेचून सोडलां बरें जालें व्हेरी गूड पूण थोड्यांनी भोवशा पार्लर घरात करून दवरलां तुमची सभाय जायना तुमची सभाय जायना बायली बायली विणलेल्या केसाची देखून ह्या दिसांनी पुरे सभाय पुरे बायले सोबायतात न्ही पुरे नितळ करचें गर्दनाचे गोटे मातने आनी कालें तोरणां बांदचीं आनी कालें स्टार घालचें नेकेत्रां घालचीं आनी कालें लायट घालचें साबार जाणें म्हाका विचारलां तुमकां क्रिसमस ना गी ना आमचें क्रिसमस भितर भायर न्ही म्हणचें हांगा केदार तोरणां घाल्लीं पळयल्या आतां तुमी जिकी बिकी लायट घाल्ले पळयल्या तुमी खंयची नेकेत्र आर्टिफिशियल नेकेत्र आमकां गरज आसा राती एक घडी भायर आयल्या एका जाग्यार कितलीं पळयत आमी वय मू वय की न्ही देवाची महिमा दिसतात आमकां बरो संवसाराक आमी पिशे पूण तांकां खंय कळीत ना वडील भावान सांगलें बरें जिकी बिकी काय दाळा राती मात्र सकाळीं ते दिसाक ते जिकी बिकी घाला देवाच्या त्या नेकेत्रा मुखार सुर्या मुखार ही जिकी बिकी खंय आसा तरी कोण कोण कितें म्हणटात श्रेश्ठ कोण महोन्नत ताजो उजवाड पळया परजळ पळया सगळो दिसभर सगळ्या संवसारांत असलें जनरेटर ऑन केल्यार सगळ्या संवसारांत मेस्कॉम बेस्कॉम आनी खाली एस्कॉम नॉकॉम पुराय असलो करंटार पुराय लायट गेल्यार खंयचेय ताज्या उजवाडा मुखार चलना एक आली राती मात तुज्या दोळ्यांक कालें करूंक जिकी बिकी करूंक आनी आमी तितलें चिंतूंक वचना देखून कितें बरयलां पेद्रू कितें म्हणटा तुमची सभाय जायना बायली विणलेल्या केसांची भांगर शिंगाराची आनी न्हेसलेल्या आंगवस्त्राची देखून सभार पोटी न्ही आमी खाली बायल्यान बरें सोबीत करून न्हेसून येता बदलाक पेद्रूच सांगता बगार जाय जैती भितरल्या व्यक्तित्वाची सभाय जेजूचें व्यक्तित्व सोबीत वय की न्ही तो बायल्यान विद्रूप जाल्लो वय की न्ही ताजे विशीं आयकलां आयजा 53 तुमी आयकलां आतां वाचूंक वेळ ना आयकलां तो
पूण तूं भितर म्हणजे एका कंतर आसा न्ही म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो राखता म्हाका हे घडी लाभता म्हाका करपाताची राखता म्हाका हर हे घडी लाभता म्हाका तर गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानीनी म्हूण सांगता हांव जेजूस मी वय मानता हांव म्हजो दानी म्हजो जेजू कितलो सोबीत परजळटासो कोणतो वर्णीत म्हजो जेजू कितलो सोबीत परजळटासो वर्णीत सूर्या प्रासर सोपता हरदी वैभवतासो देस्तारा दे सूर्या प्रासर सोपता हरदी वैभवतासो देस्तारा दे ती सोबाय तुज्यान म्हजी आमची जातली जेन्ना ताजें पवित्रपण ताजें भाग्यवंतपण आमचें तें येता त्या दाळा तुजी जायतली सोबाय भितरल्या व्यक्तित्वाची दुलोभ शांत काळजाचो शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोतयाची जसो स्वभाव शांत वय मग वय की न्ही तेका सांगलें म्हजे सावन शिका हांव जावन आसा बोळ्या आनी काळ त्या काळजास तें शांतपण तें दिनपण म्हणचे आमी तें कितें म्हणटात समाधान संवसार दिवंक शकना भाव बीन केवळ जेजू ते आतां पाटयेवन निमाणी वळवास पवित्र म्हणून वळखून घेतली आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन चलतली पळया न्ही खऱ्या देवाक वळखतले पण तुका आनी म्हाका आमकां भिरांत कोणाची केवळ देवाची ह्या संवसारांत आसतना आमचो खरो मोग जेजू तें आसा तें जेजूची म्हणजे जेजूक हांवें मानवाचे म्हणजे जेजूक हांवें मेसवाचे वय मू सांग पावलां तेंच सांगलां न्ही एपीस घरां बरयल्या पत्र हांव 5 आनी वळ कितें म्हणटा एफिशियन चॅप्टर 5:10 सोम्या कितें मानवता सोम्या कितें मानवता ते सोदून काडूंक शिका सोम्याच्या मोगांत आसतना तेंच साबार पोटी आमी काल म्हणटात हाडावडींत हें कितें करता हाका मानवता ताका मानवता हांकां मानवता तांकां मानवता तेंच करता सोम्या कितें मानवता देखून हर एक पटी तुमकां असले कितें म्हणटा ते एक चॉयस म्हणटा हें विसवण आसतना तुमी सोम्याक तुमी विचारचे सोम्या म्हाका दिंबेर पड सोम्या तुजी खुशी कितें म्हाका तुजी खुशी करूंक जाय न्ही आनी कोणाची हें गरजेचें सोम्या तुजी खुशी कितें आनी माने तेदना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली देखून आज बळ्या न्ही फाटल्या 31 वर्सांत हांव सीद सांगता तुमकां जावं परत थोड्यांक बघता हांव ताका हांकां तांकां वळखना काल म्हणटा तांकां दिवचो स्थान मारता तांच्या कामार आसा तांकां तांच्या स्थानार आसा आसून दी तांचें काम करनासत हाजो अर्थ हो न्ही की सोम्याक देगेक दोन हांवें तांकां मुखार दवरचें म्हणना जेन्ना हें 7 कळीत जालां सोम्याक मुखार दवर दाविद्रान कोणाक मुखार दवरलो सदांच सरस्पराक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो देखून हांगा वांकड्या वाटेक वेताना कोणी तुका वांकड्या वाटेक व्हरताना देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिता कितें म्हणून ती सत्राय तेदना वांकडे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आनी गुणगुणतल्यांक शिकोवण मेळटली आनी केदाळ ती समजणी मेळटली ही समजणी तुका केदाळ मेळटली तें वडोवता आयकल्लें ती सोडवून वयर कितें म्हणलां तारान आसो तें तारान तुका जेजू तें मेळिल्ल्या वेळार हांवें सांगलां जेजू तें तुका तारान जेजूनांतल्यार मरण जेजू तें तुका सुटका जेजूनांतल्यार तुका झटका जेजू आसल्यार तूं जेवली जेजूनांतल्यार तूं खाली कळटा कोणच्या मोगांत आसात ती केन्नाय उळवळी उळवळी जॉली जॉली आनी कोणच्या मोगांत नात ती भिजिल्ल्यो कोंब्यो ह्या कोंबे कशे आसतात भिजिल्ल्यो कोंब्यो ह्या रवान्याक पडल्या बरी समजायचे देखून कोंब्या पळयता हांव रवान्या पडला गी न्ही गी आनी माने तेन्ना वांकट्या वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटल्यांक गुणगुणतल्यांक देखून शिकोवन गरजेची भाव बरी शिकोवन कोणाय विशयान न्ही आज आमकां कळटलें आयच्या शुभ वर्तमान शिकोवन कोणाय विशयान न्ही
कोण कुर्डे आसात तांकां करी शिकोवन वडोली भावान ते उतार काण दिलें माते वसवंजला वस्व 23:20-6 मॅथ्यू 23:26 त्या फारिजेवांक कित्याक जेजून म्हळें कुर्ड्या न्हू म्हळें आयका कुर्ड्या फारिजेवा कुर्ड्या फारिजेवा ते कुर्डे कितें तांकां दिसनातलें गी समजून येना तांकां समजून येनातलें देखून कुर्ड्या फारिजेवा म्हळें कोप पयलें भितरल्यान नितळ कर तवळ ते भायल्यानी नितळ जायत कुर्डे कित्याक ते ह्या आत्मीक कुर्ड्यापणा विशयांत जुवांच्या वांजेलांत वस्वर 9:35-1 वयर कितें म्हणलां आयका जॉन चॅप्टर 9:35-41 वयर कितें म्हणलां आत्मीक कुर्डेपण आतां तुजें तें म्हणजे तें हांगासर हर एकल्या दिसता वय मू थोड्यांनी 4 दोळे दवरले आसात हांवें 4 दोळे दवरल्या थोड्यांचे 6 आसात 2 दोळे देवान दिले ताजे उपरांत ते काले म्हणटात लेन्स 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 दोनी दोळ्यांक ताज्या भायर आनी एकलो हय आनी 4 दोळे आसले न्ही 6 दोळे आसले आसात पूण हर एकले 2 आसात गी ना कुड्डो कोणी आसा हांगा कुड्डो मूस न्ही आतां हांगा वक्ल दवरनातले कुड्डे आसात कोणी ना गे पूण हांगा आतां आयका वयर कितें म्हणलां आत्मीक कुर्डेपण आत्मीक कुर्डेपण आत्मीक कुर्डेपण म्हळ्यार असगरी समजून येनातलें कुर्डेपण पोर एका बाबाक हांवें अशें सांगतना सांगलें सारकी समजून येनासतना तुवें अशें देवाचें उतर दिलें तें सारकें जायना समजून ये तुका येना म्हणलो काडल्या उतराक देवाच्या उतरांची जाणवाय नासतना देवाच्या उतराची समजून येनासतना कितें सांगलें जाता तें आत्मीक कुर्डेपण इतल्यो काळ इतलीं वर्सां देवाचें उतर आयकोन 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 तुजोच कितें म्हणटात तुजोच मनोभाव तुजेच कितें म्हणटात अभिप्राय तूं दवरताय तें आत्मीक कुर्डेपण देखून हे फारिजेव ते आत्मीक कुर्डेपणांत आसले सादिसेव आत्मीक कुर्डेपणांत आसले हे शास्त्री आत्मीक कुर्डेपणांत आसले वो पावल सावल जावन आसतना तो आत्मीक कुर्डेपणांत आसलो पूण पावल जाल्ल्या उपरांत तस्सो पावल कितें म्हणटा कोरिंथांकारांक बरयल्या 2ऱ्या पत्रांत वचून 5:7 कितें म्हणटा आयका तुमी जाल्यार कितें दोळ्यांच्या दिश्टीन चलतात म्हणटा आयका कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता पयलें ताका खंय दोळ्यांची दिश्ट आसली वय मू पूण आतां हांगा अशें सांगल्या उद्देश कितें दोळ्यांची कुर्डेपण ताका नासलें पूण आत्मीक कुर्डेपण ताका पयलें आसलें पूण आतां तो आतां ताका दिश्ट मेळ्ळ्या कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बळ तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीस येया जेजुको मेळोंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजुको मेळोंक बेगीस येया गळाय नाका जेजुको मेळोंक गळाय नाका जेजुको मेळोंक आतां एक आत्मीक कुर्डेपणा विशयांत जेजू कितें म्हणटा ताका भायर गेल्ली खबर जेजूच्या कानान पडली तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें देवाच्या पुताक तूं सत मानताय ताणें जाप दिली सायबा तो कोण म्हूण म्हाका सांग आत्मीक कुर्डेपण केदाळा तो कोण म्हणून तुका कळीत ना तेदाळ तो आत्मीक कुर्डो जेजू कोण म्हणून तुका जेन्ना कळीत ना तूं कोण हांव कोण आमी कोण आत्मीक कुर्डे धर्मशास्त्र आमकां कळीत आसा जावं पुरो नियम रिती रिवाज आमकां कळीत आसा जावं पुरो पूण जेजू कोण म्हणून जेन्ना तुका म्हाका आमकां कळीत ना आमी आसा आत्मीक कुर्ड्यापणांत देखून असलें कुर्डेपण तुजें तें आसा गे म्हणून आमकां आमी विचारूंक जाय म्हणजे तें आसा गी आतां हांव जेजू कोण म्हणटा गी हांवें सांगलें न्ही गी हांवें परिपत्र आयलां त्या भावा विशयांत शिकोवन दितलो हजारांचो लोक ताच्या फाटल्या वेतलो ताजे विशयांत ओपनली बरयलां तुमकां कोणाक जाल्यार फॉरवर्ड करता म्हाकाय दिलां तें सगळें तें आत्मीक कुर्डेपण तो कितें म्हणटात आराधना करचें खाली बापाचें म्हूण सांगता तो आत्मीक कुर्डेपण बापान सांगला हरी एक दिंबी हरी एक जीब खंय सरकार आसली संवसारांत आसली पाताळांत बापान सांगला की ना देखून तूं असल्यांक देवाचें उतर खाण दिवचें पडटा भाव भयणी खंय बरयलां कित्याक बरयलां म्हणून
नाजाल्यार आमी आत्मीक कुरडे. हांगा कितें म्हणटा जेजू कितें म्हणलो त्या मनशाक? जेजून ताका म्हणलें तुवें ताका पळयलाय, तुजे लागीं उलयता. ताच्या पयलें ताणें कितें म्हळें त्या मनशान? देवाच्या पुताक तूं सत मानताय. जेजून ताका विचारलें देवाच्या पुताक तूं सत मानताय गी? ताणें जाप दिली, सायबा तो कोण म्हूण म्हाका सांग. तो कोण म्हूण म्हाका सांग. हांव सत मानता. ते दळ हांव सत मानता. आतां तुमकां सांगायचें की येदो कळी जावं ना गी. जेजू पूत देवासो, जेजू क्रिस्त सर्गेसो, जेजू पूत देवासो, जेजू क्रिस्त सर्गेसो, सोमी आमा सर्वांचो, धनी आमा सर्वांसो, सोमी आमा पातक्यासो, धनी. आज आमकां विचारूंक जाय ना म्हज्या सोम्याक हांव वळखता, म्हज्या जेजूक हांव वळखता, देखून हांव आत्मीक कुड्ड न्हय. हांगा जेजू कितें म्हणालो ताका? जेजून ताका म्हळें तुवें ताका पळयलाय. तूं ताका पळयता या तुवें ताका पळयलाय. तुजे लागीं उलयता. मात्र न्ही तो तुजे लागीं उलयता. तस्सो तो हांवूच तो म्हणोना. तुवें ताका पळयलाय आनी तुजे लागीं उलयता तो. तस्सो तो म्हणटाना पळया तितलेंच पुरो. जेजू ताजे लागीं उलयला मात्र न्ही उलयता उलयता ताणें जेजूक पळयला. ते दळ वो कितें म्हणटा? ताणें म्हळें हांव सत मानता. आतां हांव सत मानता. हाज्या पयलीं तुमी सांगला न्ही की थॉमासान पळयलें मात्र न्ही, थॉमासान आयकलें मात्र न्ही, थॉमासान आपलें बोट घालूंक ताका जेजून आपयलें वय मू हात कडवळांक आपयलें. ते दळ थॉमास कितें म्हणालो? ताजे उपरांत जेजू कितें म्हणालो? जुआंव सुवांजेला वचो 20:29 जॉन 20:29. जेजून ताका म्हळें, जेजून थॉमासाक म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय, तुवें म्हाका पळयलें देखून तूं सत मानताय. सत मानताय मू? पळय नासता सत मानता ते कितले भाग्य. आतां आमी जेजूक आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवन सत मानता की आत्मीक दोळ्यांनी पळोवन सत मानता? आमी ताका आत्मीक दोळ्यांनी पळयता. तो देवाचो पूत म्हणून, महोन्नताचो पूत म्हणून, तो क्रिस्त म्हणून, तसो स्वामी म्हणून आत्मीक दोळ्यांनी आमी पळयता. जिवंत जाल्लो म्हणून, सैत्यवंत जाल्लो म्हणून, महिमेवंत जाल्लो म्हणून आनी जेजूस स्वामी म्हणून आमी तोंडान उसारता. आनी देवान ताका नेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या म्हणून काळजांत आमी पळया न्ही गे. ताका सत म्हणटले सो नास जावचो ना, ताका सजना सोय ससनाचें जिवीत लाभ. पळया न्ही गे आमी कितले भागी पळया. देखून आनी कितले देवाचें उतर आयकलें पूण आमचें तें आत्मीक कुर्डेपण आसा गी म्हळ्यार. ना तर आमी कशें आसाचे वळोलो पिखोळ्ळे भावना बरी आसपाचें. ना आमचें तें आत्मीक कुर्डेपण आसूंक नजो. कित्याक म्हज्या जेजूक हांव ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया, ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोगताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया. काल मिनूच्या मागण्यांत आसतना म्हाका आयकलां कोण आसली काकूत म्हाका ताणें सांगलें सोम्या जायतो वेळ म्हाका आसलो आनी तुका परगट करूंक कंतारां रोवपार जायतो वेळ आसलो आनी नवीन नवीन कंतारां घडोवंक पूण हांवें रावयलां देखून म्हाका माफ कर म्हळें. मागीर काल राती मागलें हांवें सकाळीं मागलां न्ही काल सांजे ट्रिनिटींत वचून थंय भितर कुडान बसतना तक्षणा म्हज्या उडासा काडलें वय सोम्या आतां इल्लो वेळ आसा परतून हांव सुरू करतां तुका वाखाणूक तुका नांव वाडूंक म्हूण बरोवंक सुरू केलें. बेगीनच तुमकां आयकूंक मेळटली हिंदींत दाखंतारां त्या दर सगळ्या इंडियाक आयकूंक मेळटात. पळयात कोंकणींत आयकूंक कळाली कोंकण्यांक म्हळ्यार कोंकणी येतल्या मात वय मू कन्नडांत केल्ल्या उपरांत आमच्या सगळ्या कर्नाटकांत आसल्या वय मू आतां हिंदींत केल्यार तुमी म्हणूंक वचपात इंग्लिशांत ती करा सगळ्या संवसाराक देवान खुशी व्हेल्यार न्ही जातली. हांव कितें सांगूं खुशी व्हरताक म्हळ्यार भाव भयणीनो ताका तूं वळखला जाल्यार ऑप्शन येतात उतरां ऑप्शन येतात वळवली तुमी गायले न्ही येसू नन्ना देवा येसू नन्ना जिवा येसू नन्ना एकैक देवा नन्ना प्रीतिसिदा नन्ना कापाडिदा नन्ना एकैक निज देवा एकोंतरांतच आसा हें सत नांगी तुमी चित दिल्यार अरे का उतराक ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನ್ನ ಕಾಪಾಡಿದ ನನ್ನ ಏಕೈಕ म्हळ्यार कालें
एकलोच सगळी म्हजी शिकवण एका ल्हानशा कंतरा मुखान तुमकां दिल्या पळय न्ही अशें तुमी जेजूक वळखल्या जाल्यार भाव भयणीनो तुमकां दिल्ल्या त्या देण्या मुखांत तुमकां इल्लो वेळ दिला तर कोणाक ताजे विशयान सांगूंक हांवें कितले फावटी उलो दिला एकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरां सांगत आसतना जेजू विशयांत उलय न्ही तेंडुलकरा विशयांत ह्या कोहली विशयांत पर आमी स्टुडियंत रेकॉर्ड करतना एकली भयण आज मॅच आसा म्हाका मॅचची गुत्तू ना कॅचची गुत्तू ना आज मॅच आसा म्हणून आमकां तेजी पडोवनूच वचोंक ना मॅची पडोवन वचोना ताचो कॅची पडोवन वचना कोण जिखलें कोण सोलवालें आमकां खाले मेळटा आतां परती पळय जिखले आमकां खाले मेळटा तुमकां चॉकलेटां मेळ्ळी हांगा कोणाचो बर्थडे आसलें जाल्यार आमकां दिले जिलेबी मेळटात लाडू तरी मेळटात वय वय की न्ही हे इंडिया जिखल्या वेळार तुका म्हाका आमकां खाले मेळना कितें मेळना कांय मेळना तें आसोन दीत वचोन दीत देखून हांगा जिकायचें खंय हांगा हर एकल्यान जिकायचें कोणा तें हर एकलो जेजू तें जिखलो म्हणटाना आनी तुमकां त्या जैताचो एक कितें वांटो तुमकां मेळटलो कोण ना कोण हांव जिखलां देखून सोम्या तें एक वॉटलान देखून गड्याकान घेवन येतले ह्या दुकोरकान घेवन येतले नाजाल्यार जावं पुरो आनी कितें घेवन येतले पुरो आतां काम करतना तुमकां कळटलें जेजू एकवटांत आसले कशें हांगासर तांचें उदार पळोवन बरें म्हूण दाखोवन दितात तुमकां परवां सांगतालो कित्याक आतां सांगल्यार तुमकां मागीर हो त्या खातीर म्हण तुमी येतात म्हणलें म्हज्या मतींत आसूं पुरो नाका जेजू मोग आसा जाल्यार वडोल भावान सांगलें न्ही की हे फावटी म्हजें सांगता आनी 5 जाणांक हांव घेवन येता म्हणून हे जेजू एकवटांत आसल्या आपशंत भाव भयणी म्हणजे जेजू खातीर इल्ली तरी हांवें सेवा करची इल्लें तरी हांवें ताजे उतार परगट करची इल्लें तरी हांवें ह्या सेवेंत खंयच्या रितीनी डायरेक्टली इनडायरेक्टली तरी हांवें भाग घेवचें म्हणलें आमच्या मतींत येता येच जाय देखून तो आयका मुखार आयका तितल्यार जेजून म्हणलें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक जेजू कितें म्हणटा कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला हांगा कुड्ड्या बाट्टी मागताना दिश्ट दिली की ना कित्याक कुड्डो आसतना तो जेजूक पळोवंक कशी व्हरता कुड्डो आसतनाच तो जेजूक चो फाटलाव करूंक जेजूच्या फाटल्यान वचूंक वय मू आमकां दोळे आसून आमकां जेजूक वळखोंक नाका पळोवंक नाका आयकोंक नाका ताच्या फाटल्यान वचोंक नाका देखून कुड्यांक दिश्ट दिली कुड्यांक दिता दिश्ट म्हणून आमी सांगलें न्ही बाट्टी मागताना दिश्ट दिली आनी कित्याक ताच्या फाटल्यान तो दाविदा छापता म्हजी बिरमोत हेरांनी कितें ताका भोगस राव चुप राव म्हणलें वय मू पूण तारे ताका उलो मारतल्यांक ताका बोब मारतल्यांक ताका वळखल्ल्यांक खंडी जावन दोळ्यांची दिश्ट नासलेल्यांक तो दिश्ट दिता आनी दिश्ट मेळिल्ल्या उपरांत त्या दिश्टीन तूं कितें करताय मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत कळटलें तुका खंयचोय जेजू जावन तुका खंयचें बरेंपण जालां ताजे उपरांत तुवें थंड रावंक न्ही जेजून सांगलें कित्याक तूं आतां वचून सांगशी जाल्यार सकट कुड्डे येतले हांगा अत्मी कुड्ड्यांक हांवें पयलीं दिश्ट दिवंक आसा जेजू आयिल्लो अत्मी कुड्ड्यांक लूक चॅप्टर 4 वर्स 18 आयका लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 4 आनी 18 आयका देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला बंदेत असल्यांक सुटका दिवंक कुरड्यांक दिश्ट दिवंक तंचतेल्यांक सावकासाई बसोवंक आतां कुरड्यांक दिश्ट म्हळ्यार हांगा देखून तो साबार लोक वारिजेव साधुसेव शास्त्री ते अत्मी कुरडे देखून वडोल ताणें म्हळें न्ही कुरड्या फारिजेवा आयकोन या तुमी आयकलें उतार कुरड्या ताका दोळ्यांची दिश्ट नातली खंयची दिश्ट नातली ताका अत्मीक दिश्ट ताका नातली दोळ्यांची दिश्ट ताका आसली तर हांगा जेजू तशें सांगता आतां वाचता बोल नितीचे फैसल दिवंक म्हणून संवसारांत आयला कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला तांचे सांगता असलेल्या थोड्या फारिसेवांनी हे आयकोन ताचे लागीं विचारलें तर आमी कुरडे गाय आमी कुरडे गाय हंकार पळया नाच जाणवाय तांकां सताची नाच जाणवाय तांकां सर्गीच्या राजाची नाच तांकां जाणवाय सोम्याची सोडवंदराची बसयलेल्या प्रवाद्या मुखार बसयलेल्या त्या मनशाकुळाच्या सोडवंदराची ना तांकां देखून आमी ही आमकां खरी जाणवाय ना जाल्यार आत्मीक जाणवाय ना जाल्यार आमी आत्मीक कुरडे देखून वडोल जेजून सांगलें न्ही ताका कोण तुजे कडेन उलयता कोणाक तुवें पळयलाय तेन्ना तो कितें म्हणालो हांव तुका पळयता देखून हांव तुका सत मानता म्हणालो वय मू देखून तो जेजू मुखार सांगता हांव नितीचें फैसल दिवंक आयलां
ताचे सांगत असलेल्या थोड्या फरिसेवांनी हे ऐकून ताचे लागीं विचारले तर आमी कुरडे काय जेजू तांकां म्हणालो तुम्ही कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते ना. हाज्या पयलीं सांगलें न्ही कुरड्या घोवाक आनी मोन्या बायलेक काजार जाल्यार तांचें कुटुंबा जिवीत सुफळ म्हण सांगून हांगा जेजू तें सांगता तुमी खरेंच तुमच्या दोळ्यांत कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते कसलोच गुन्या तुमी आदारते नात तुमी पातकांत पडते नात तुजे दोळे तुका पातका कारण जाता तुजी जीबी तुका पातका कारण जाता पळया न्ही तुमी खरेंच कुरडे जाल्ले तर तुमी गुन्यांवकार जाते नात पूण आमकां सारकें दिसता सारकें दिसता दोळ्यांनी दिसता म्हूण तुमी सांगतात देखून तुमी पातकांतच आसात. देखून मी कुरडे पण केदाळ आमचेतून भायर वेता जेन्ना तुजी म्हजी आमची पातकां संपूर्ण तरान दोन नितळ जातात तेन्ना पातकी सैम म्हणलें पातकाची वडणी म्हणली ताळणी म्हणली आशा म्हणली तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसूं नजो तेदाळ मात्र हांवें तुवें आमी म्हणयत आमी आत्मीक दिश्ट जोडल्या आमचे आत्मीक कुरडे पण खाण उडयलां संपूर्ण तरान तें केदाळ साद सोम्याच्या एकवटान तूं आसल्या वेळार सोम्याचें मन तुजें मन जाल्ल्या वेळार सोम्याचें काळीज तुजें काळीज जाल्ल्या वेळार सोम्याचें जिवीत तुजें जिवीत जाल्ल्या वेळार सोम्यान कितें घेवन आयलां तें सर्गींचें राज आनी सर्गींच्या राजाची ती ग्रेस्काय तुजी कन्न घेतिल्ल्या वेळार आज आमी कितलीं वर्सां मागण्या करता कितले न्ही आमी दिसान दीस आमी कितले नितळ जावन पवित्र जावन जेजूच्या एकवटान रावन जेजूक लागीं सरता या जेजू बरी जाता तितले आमी कितें म्हणटात आत्मीक दिश्ट जोडटा नाजाल्यार जेजू म्हणटात जेजू म्हणलें आयकलें तुमी तुमकां दिश्ट आसा म्हणटात देखून तुमी पातकांत आसात ते पातका विशयान कितें म्हणलें जेजू तुमी कुरडे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते नात पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुमी म्हणटात जाल्ल्यान तुमी पातकांतच आसात. पळया न्ही दोळ्यान दिसतात खाणाक आयकता तोंडान उलयता हातपांयांक बळ आसा हांव सकट बरें आसतना आमी चड आनी चड पातकांत पडटा दोळ्याची दिश्ट इल्ली उणी जावं दी पातकांकची उणी जातात खाण आयकोवचें इल्लें उणें जावं दित पातकांकची उणी जातात सारकें उलोवचें इल्लें कश्ट जातात पातकांकची उणी जातात हात इल्ले पांय इल्ले दूख जावं दित पातकांकची उणी जातात वय की न्ही पळया आंगांत इल्ली दूख येवन दी पेंकाड दूख या पाड दूख आनी खंयचें दूख येवन दी पातकांकची उणी जातात वय की न्ही इल्लें चिंतून पळया तर भायर वेचचें हांगा वेचचें थंय वेचचें ताका मेळचें न्ही अशें पाड दुखा पेंकाड तुका चलोवंकूच जायना खंय आपयल्या वचोन जाता म्हाका येवंक जायना सायबा म्हजी भलायकी बरी ना घरा रावताय की ना आमकां सरको आशिल्लो जाल्यार बरें म्हणताय साबार जाणां कितें कळीत ना जावचें सगळें बऱ्याक म्हणून जावचें सगळें तुका दवरला बेड्डार तुज्यात इल्लें व्हरोन पळोवंक इल्लें जिरोवन पळोवंक हय. आनी आतां आयच्या शुभ वर्तमानाक येया माथ्या वचोन वचो 9:27 to 31. जेजू तो कुरड्यांक दिश्ट दिता. आतां हे कुरडे कोण आत्मीक कुरडे न्ही हे जल्मातावन कुरडे आतां ह्या कुरड्यांक दिश्ट मेळिल्ल्या उपरांत आतां आमकां जायतें शिकोवंक आसा ह्या कुरड्यांत न्हू ह्या जल्मातावन दोळ्यांक दिश्ट नातल्या कुरड्यांक जेजू गूण करता आनी ताजे उपरांत कितें जाता ऐकया जेजू थंय सोबायर सरून फुडें वेताना दोग कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर म्हणून बोब मारीत आयले. कोण आयले तांच्या तर्फेन आवय आयली गी बापूय आयली गी भाव आयले गी बहीण आयली गी हे विनोनेचो ग्रुपूत आयलो गी हांगा शिका तुमची कितें वजें आसा घेवन तुमी येजे 6 जाणां विनोनेन बरोवन घालतात व्हडली व्हडली 4-5 जायतीं त्या बरोवन घालतात पूण खुद्द 3 जावन 3 वरां आमचे संगता मेळोन मागोवंक येनात. तुजें वजें घेवन तुका येवंक सांगलां जेजू सरशी हांगा हे कुरडे कोणाक दुसऱ्यांक धाडिनात वचून तिका जेजू सांग म्हणून बदलाक तेच येतात जेजू फाटल्यान कुरडो बार्तिमाय जेजू फाटल्यान तोच आयिल्लो हे दोगी कुरडे जेजू फाटल्यान तेच आयिल्ले कितें म्हणून दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर म्हणून बोब मारीत आयले. देखून हांवें साहेबार पीठ सांगलां आतां कित्याक तें उणें जालां हांवें सांगलां न्ही एकलो भाव आसलो म्हणून त्या भावाशांत सत्ती म्हणलो भाव थंय पयल्या रितीन मंदिरांत ताचे कडेन एक अंबेसाडर ट्युरिस्ट कार आसलें तो सोनवाराच्या रितीर एक मरणाच्या तनीर आसल्यांक तो कारार आपोवन हाडटलो हांवें सांगलें सत्ती
तो खंय हांगातावन मड्यान तर बेलतांगड तिशिल्लो साती आतां मरणाचे तणीर आसात तांकां कितें आतां आपण हाडटाय तांणी म्हणलें उतार जाणान गे तुमी आतां तो भाव साती खंय आसा म्हाका गुर्त ना ताणें म्हणलें उतार तांणी गूण जावच्या खातीर हांव हाडिना फादर तांणी हांगा येवन देवाचें उतार आयकून जेजूक वळखचें तांचे आत्मे बाचाव जायचे म्हणून तांकां ह्या स्थितीर हांव हाडून येता म्हणालो आज आमी आमच्या पिडेस्तांक घरांत दवरला हांगा भेट धाडटा तांकां न्हिदोवन देवाचें उतार आयक कशें करया तांच्या आत्म्याक एक बाचावी जोड दिया म्हणलें कोणाच्या मतीक येना आनी थोडे आतां सदांय हांव बेसांव धाडटा बेसांव मागता देखून बेसांव धाडटा हांव बेसांव धाडटा देखून हांगा येतले आनी आतां येवचे रावयला कशें बगता तुमकां येतली म्हयन्या एक फावटी पूण येतली आतां सदांय हांव घरा बसल्या हाडत बेसांव धाडटा देखून तरी आमी आतां बेसांव धाडीची की धाडचे रावयची सांगा रावयल्या ती बेसांव मागचे रावयता ती येवचे रावयतात तुमकां समजना तुमी सांगले म्हणून आतां हांवें केल्यार पूण हांवें तांकां सांगायचें आतां ही शिकोवन तरी आयकून ताका समजायचें बेस घरा बसून बेसांव मागल्या पावना बेसांव दिवचें हांवें न्ही बेसांव दिवचें ताणें देवाचें उतार आयकून कशें ह्या कुर्ड्यांनी जेजूक वळखलें दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पा दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरज अशें जेजू अशें तूं येताय कशें ती पोरू पळयलें तुमी ती फ्लोरीन भयण आयिल्ली पोरू शुक्रार आयिल्ली शेनवार आयिल्ली ताच्या पयलें ती कशी आसली बेड्डार काटेर न्हिदोवन आसली आज गे फाल्यां म्हणल्यार बरी आसली वय मू ती पोर येवन मुखार बसल्या मात न्ही विनोनांत आसल्यान सयत उबे रावन मागणें करूं ना पूण तिणें दोन तीन फावटी उबे रावन मागणें केलां आनी बरी कन्न उठोवन गेल्या बरी कन्न हालोवन धलोवन चलोवन गेल्या एक वर ती घाल्या तिजे तोंड आमी शिकया न्ही भाव भयणी तुका कितें गरज आसा हेरांक सांगा नाका तुमची कोणा सरशीं जेजू सरशें उलो मार जेजूक आनी तेदा जेजू कितें म्हणालो तो घरांत टिकलो तेन्ना ते ताचे सरशीं आयले ताचे सरशीं आयले तवळ जेजून तांचे लागीं विचारले कोणी तुमकां कितें गरज सांगतात ताकाय सांगता ताचे सरशीं आयले ये जेजू सरशीं जाल्यार तुका आपण व्हरता म्हणून सांगा इलो खर्च जाल्यार वण्णी तुमी तुमकां खर्चूंक तुमचे ना जाल्यार वण्णी तुमी आपण हाडा तुमी केल्लो खर्च आमी दिता पूण हें करा न्ही कोणी तुमकां सांगता जाल्यार ही जेजू सरशीं तुका येवंक जायना जाल्यार हांव आपण व्हरता म्हणून जाल्यार वण्णी रिक्षा करा एक टॅक्सी करा हाडा आनी तशेंच तांकां घरा फाटीं पावया पूण हाडा आनी तुमकां ताणें आपण हाडलो वेसो खर्च तुमकां दिवंक जायना जाल्यार वण्णी तें सांगा विना कडेन घेया भियेनाका हें गरजेचें ते आयिल्ले जेजू सरशीं आनी तवळ जेजून तांचे लागीं विचारले आयिल्ल्यांक विचारलें कितें विचारलें हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात जेजू विचारता म्हजे सरशीं कित्याक आयल्या जेजू सरशीं कित्याक वचनात जेजू विचारता म्हजे सरशीं आयल्यात आनी तूं सरशीं कित्याक वचनात जेजू विचारता कितें जाप दिली तांणी जाप दिली जेरी करूंक शकना आंध्र करूंक शकना कोण करूंक शकता सांग तवळ जेजून तांचे लागीं विचारले हे करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात तांणी जाप दिली वय साईबा वय तुका ऐकल्या मातें साद आसा वय सोम्या तवळ जेजून तांचे दोळे आपडले तुका ऐकल्या मात तें साद म्हणून तूं जेजू सरशीं येताय जेजू सरशीं कोणाक हाडताय तांचो भावार्थ जेजूचे दोन ती येतात खंडीत जावन ती उठोवन वेताना गूण जावन वेतात देखीन सभारपटी सेवकांनी गूण करचे म्हणजे ना ते सेवकां मारी पात देव सारी गूण करता कित्याक तुमी देवाक जेजूक वळखून जो सेवकांक मात वळखाचें सेवकां फाटल्यान वसाचें म्हणून देखून ह्या एका जाग्यार हांवें भोवमान सांगना सेवकां फाटल्यान वसा नाकात बदलाक जेजू सरशीं येया जेजू तावन जिवीत जोडा तुमी फळां बरीत पिकाळ लेबानोना बरी जातल्यात आनी निमाणे वास तवळ जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हणलें तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं तांचो भावार्थ कोणाचेर सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें कुटुंब तांचो भावार्थ कोणाचेर देखून सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरलेलो उपरांत तो भावार्थ आनी कोणाचेर दोन जोडुल्लें होगड्या नाकात म्हणचें हांवें तितलेंच सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरून कितें तुका म्हाका आमकां लाभलां तें आतां आनी कोणाचेर भावार्थ दवरून कोणाचें आयकून जोडुल्लें होगडाय नाकात आनी जेजू तांकां ताकीद दिता न्ही मागीर कितें तवळ जेजून तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले पूण जेजून तांकां
ताकीद देऊन कठीण म्हणले, ताकीद देऊन म्हळे सत्राय हे कोणाकच कळ नाही. कित्याक सांगा नाकात म्हळे कोणाकच कळय नाही म्हणून. उरलं सकट कुड्डे तोंडे खाली गरजेन कुडीची गरज मात कान घेऊन येतात. जेजून ताका सांगलें चड गरजेचें कितें ताका आयकोवचें ताका वळखोवचें ताका जाणा जावचें वय मू ते जेजूक वळखोवचें सशें आयल्यात. आतां आमकां जेजून बरें केलें म्हणून हे वचून ताका सांगता न्हू हांकां बरें केलें आमकांय बरें करतात बावार्थ नासतना ते जेजू सशें आयलें तें बरें जाता तें जायना तें देखून पूण हे कितें करतात ते वगेर रावना जेजून ताका वचून सांगनाका म्हळ्यार ही निमाणी वळ पूण ते गेल्लेच सगळ्या त्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागली. ताची कीर्त गाजोवंक लागले. देखून जाल्ल्या बऱ्यापणा खातीर कोणाक अर्गां दिवचें अर्गांव देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गां हांव देता अर्गां देता बापा अर्गां देता तुवें केल्ल्या. एका काळार आमी खंय आसले आज जेजूक वळखून खंयसर येवन पावल्या देखून वो मोगो एकवट वो संतोश हें जिवीत जेजूतीन जोडलें आमी वगडोवचें नाका. ह्याच मोगान ह्याच एकवटान ह्याच उजवाडांच ह्याच संतोशान सदांच रावून कितें आमकां मेळ्ळां तें जिवीत आमी सांबाळया. आत्मी कोडेपण ताणें खाण उडयलां देखून भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताका पळोवन ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर सुखान आसतना खळनासतना कितें दाळ आमकां अवकाश आसा त्या दाळा उक्त्यान सगळ्यां मुखार ताका अर्गां दिवंक आमी कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सोकोरो खुशी तुझी पाळो तू सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटलाव तू सोकोरो आयला बाबा पटलाव तू सोकोरो आयला बाबा स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू मोग सोकोरो स्तुती तुजी गावो मोग सोकोरो स्तुती तुजी गावो पटलाव तू सोकोरो आयला जेजू पटलाव तू सोकोरो आयला जेजू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदेदार देव बापाक मानता तसलें जामून तुमी मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेचे पद सभेच्या आदाराक सर्वीस पौर सर्गींच्या मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता संवसाराक धाडन तुवें आमचें आत्मीक कोडेपण खाण उडयलाय आनी तो दैवीक उजवाड तुवें आमकां दिलाय देखून ह्या उजवाडान चलोंक त्या उजवाडाची कामां करूंक तुजो आदर आनी आशिर्वाद मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेदान सस्नाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काय दोनी तेस आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरून ते सगळें रचलाय पथकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद तुका झडून घेतली देखून देव तुतां समज भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा सर्गीत
तुका जय पूर्ण सर्गे तुका जय पूर्ण सर्गे तुका जय सर्वेश्वराचे नावे दाता जय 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 पूर्ण सर्गे तुका जय पूर्ण सर्गे तुका जय पूर्ण सर्गे तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच्या गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट म्हणून सोसूंक वेच्या तांणी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशे सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समज घेयात आनी आतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणे करारचें रगत पतकाच्या बोक्सांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समज मनशां पासत तें वारवतलें आनी तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट Jesus जीवन जाला Jesus नव्या बापा जेच्या मरणासन त्याचे पुनर्जीवनपणासून मी भक्तीपणे उडास करता हांव जिवीत सोडे सोडवणीची काल्स तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कूड आनी रगत सोदतले आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या भितर जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवंत आनी वळखल्ल्या बावट आमचो बावट घट कर तीर कर त्याचे कोटांत आमी जेशें कर त्याचो उजवाडांत आमी चलाशें कर त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकूळट कर तांकां तुज्या इश्टागती मेल्या समेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमी समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरे देवाच्या सांगाते बगेन दंत आनी सर पाळीन तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दे तांच्या सांगता तुजी मागीर मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं दाळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले स तेच्या खोटापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकां संवसारीक रेस्क्याच्या आशेंतले मारेकारकाचे पेटेस्टिड्यांतले सर तरेच्या काळोखांतले तशें सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय खुशालकाय तशेंच लनविकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी आज क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावडताचेर आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा प्रमाणे तिका आमकां शांती दिन एक कोटान सांबाळ तुजे तां राज वर्सले ताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमी आज क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जट्ट्यांनी क्यास थाडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमीन. बापान म्हाका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान म्हाका जीव दिला
बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सक्तेसो माका केला बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सक्तेसो माका केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका रोसो पुतान माका पोसो आत्म्यान माका रसून पुतान माका पोसून आत्म्यान माका घट केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला जेसून खुर्सार मोरून जेसून रगत वरून माका ताणे तासो केला जेसून खुर्सार मोरून जेसून रगत वरून माका ताणे तासो केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान आत्म्या ताडून पोटात सोडवून करून माका ताणी सांवार केला बापान आत्म्या ताडून पोटात सोडवून करून माका ताणे सांवार केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला बापान माका जीव दिला जेसून मोसो मोग केला प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू तुवें तुवें आमकां एकवटायलाय मात्र न्ही उजवाडाक सागसावन जिवंक तुवें आमकां वाट दाखयल्या देखून ह्या फडां खऱ्या भाबरतान भरोशा पाती आनी विश्वासपणान आमी जोडिल्ली ती सुटका सोडवून हेरांकी लाभज म्हणल्यार बऱ्या उद्देशान हेरांकी उजवाडाक हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्या आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगासर येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे